करची बापा सोडवणारा आमच्या सर्वांच्या बापय तू आमचो बापा सर्वांक मोगासो ओडा मोगान पजेक पोळेवसो बापय तू आमचो बापा सर्वांक मोगासो ओडा मोगान पजेक पोळेवसो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नव्हे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा मोग आणि पवित्र आत्म्या समेव आमचं एक वोट सदांच तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. जेजू मोगाच्या भावानो आणि भयण्यानो आम्ही जायते पटी आम्ही चिंता आमचे जिवीत आमच्या जल्मात आणि मरणापर्यंत म्हणून मात्र सुरू जाता जल्मा सवय आखेर जाता मरणा सवय म्हणलें चिंता दवर न्हू आमी जियेता पूण सत कितें म्हणलें आज आमकां कळीत जातलें खरेंच तुजें म्हजें आमचें जिवीत ह्या संवसारांतलें न्हय संवसारा येवच्या पयलीं आमी आसल्या संवसार सांडून गेल्ल्या उपरांत आमी आसतल्या हें जावन आसा जिवीत ससनाचें ससनाक उरचें आनी बाळचें आनी तें जिवीत कोणाक कोण सोम्याच्या एकवटांत आसा तांकां कोण देवाचें सारकें स्वरूप आनी कितें जोडून आसा तांकां ल्हानशे सवाल देव मरता गी देवाक मरण आसा गी देवाक मरण ना जाल्यार देवाच्या सारकेच्या स्वरुपाच्या ताच्या भुरग्यांक मरण ना पूण मरता जाल्यार कोण कशें म्हणलें सत आज आमकां देव कळीत करतलो देखून मरण वा तारण तें तुज्या आनी म्हज्या आमच्या हातांत आसा देखून तुज्या पथका वरवीं जावं पुरो तूं मेलाय पूण आमच्या बऱ्यापणा वरवीं देवाक मानवता तें केल्ल्या वरवीं आमी जियेता देखून बरें आदारूंक देवाची कृपा मागया आनी बरें आदार नासतना जर तर आमी पाताक आदारून वायट आदारला तर देवा लागचें एकामेका लागचें बक्षांनी मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर्वपुत्रा देवाक आनी तुका बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून आनी जायतीं पथकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून सदांच हांव वाद मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुका बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकलूत करून सर आमची पातकां बक्षून आमकां ससनाच्या जिविता पावो आमेन. सोम्या काकलूत कर सोम्या काकलूत कर क्रिस्ता काकलूत कर क्रिस्ता काकलूत कर सोम्या काकलूत कर सोम्या काकलूत कर. महिमा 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 देवा कोसरी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गींच्या राया चड पदवेदा देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका देवास्ता तुझ्या तो वैभवा बापासून आमी तुका वाकणता सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाची शेणी तू संसाराचे पाप काढताय आमचे काकलूत कर
पोचलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्रत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थुया सर्गीच्या भोव मोगळा बापा जसो तूं आदी आसलो आतां आसा आनी सदां काळ आसतलोय तर तुज्या सारक्याचे सोरपाचे आमी तुजीं भुरगीं तुज्या सारक्यांत आसूंक आनी तुज्या त्या मोगान तुजें उजवाडान सोलोवन तुजें सवें सदांच आसचें तें भाग तूं आमकां जोड दी हे मागणी आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी आमेन. जणवायच्या पुस्तकांतलें वचप अवस्वर 1 ओळ 13 ते 15 अवस्वर 2 ओळ 23 आनी 26. The reading from the book of Wisdom, chapter 1 verse 13 to 15, chapter 2 verse 23 and 24. कित्याक देवान मोरान रसूंक ना जिव्यांचो नाच ताका प्रसन्न करिना अस्तित्वांत आसचे खातीर ताणें सगळें रचलां संवसारांतली रचना भलायकेन भरलेली तांचे थंय नासाचें वीख ना प्रद्वेर एमकोड्याची पदवी चलना कित्याक प्रामाणीकपण केदींच मरना कित्याक देवान मनशाक आमार जिविता खातीर रचलो आपल्याच सैबाच्या सारक्या रुपाचो ताका केलो पूण देवसराच्या मोसरान मोरान संवसारांत रिगलें आनी ताज्या आदी नासलेल्या सकटांकी ताजो अणभव मेळटा देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार एका सुत्रान सुमिया संसार तुवें रचलोय एकाच उस्वासान मनशा जीव दिलोय अगणित तुजी कृत्या अगणित तुजी उतरां सांत्या मनशा जिविता मोलादीन वसरा मोतया अगणित तुजी कृत्या अगणित तुजी उतरां सांत्या मनशा जिविता मोलादीन वसरा मोतया कोरिंथकारांक बरयल्लें दुसरें पद अवस्वर 7 ओळ 7 ते 15 2 Corinthians chapter 7 verses 7 to 15. सर्व संगतींनी जशी तुम्ही पयली म्हणजे भावार्थान प्रसंग करचे हुशारायेन जाणवायेन सहाय दिवच्या बऱ्या कामान आनी आमी तुमकां शिकयलेल्या माया मोगान तशींच ह्या दान धर्माच्या बऱ्या कामान तुम्ही पयलीं जाया हे हांवें सांगलेलें एक फर्मण म्हूण तुमी चिंती नाकात हेरांचे उमेदी विशयांत उलोवन तुमचो मोगी तेच काले तिसो म्हूण रुजू करचो म्हजो उद्देश आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचें उदारपण तुमी जाणान तो ग्रेस्त तरी तुमचे खातीर तो दुर्बळ जालो कित्याक ताचे दुर्बळकाये वरवीं आमकां ग्रेस्त करची ताजी खुशी हे संगती विशान हांवें तुमकां एक बूद सांगची आसा हांव सांगता तें तुमच्या बऱ्याक पडटलें 1 वर्सा आदीं तुमीच हें काम सुरू केल्लें तें तुमचेच तकींच तुमी सुरू केल्लें तर आतां तें तुमी पुर्तें करा तें सुरू करूंक मोन करतना तुमी उर्बा दाखयल्ली तशेंच तुमचे तांकी प्रमाणे ते पोंताक पावोवंक उर्बा दाखया दान दिवचें खरें मोन कोणायकी आसा जाल्यार ताणें हात उखलून दिल्लें देव घेता ताचे लागीं नातलेलें देव विसारिना हेरांच्या गरजांक पावोवन
तुमी कश्टान पडसय म्हण हांव म्हणना. बगार सक्तांनी एक सारकें जियोवचें बरें म्हण म्हणटा. तशें म्हळ्यार आतां तुमचे लागीं कितें सडीत आसा तें तुमी तांच्या गरजांक दिवचें. तेच परी एक दीस ती आपणा लागीं सडीत आसलेलें दिवन तुमच्या गरजांक पावतली. असलें समानपण तुमचे मदें वाडो. पवित्र पुस्तकान बरोवन आसा, चड पुंजयले लागीं चडीत कांय उरलें ना आनी उणें आसलेल्याक कांयच उणें जावंक ना. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hoता tujhe soumya सर्वस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सामर्था परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. मार्काचो शुभ वर्तमान आनी आवस्वर 5 वळ 21 40 आनी 3 पर्यंत. सेंट मार्क्स गॉस्पल चॅप्टर 5 verses 21 to 43. जैराची धूव आनी रक्तस्रावाची स्त्री. तिजो परत्यान माचव्यार सोडून सरवरचे पेले तडीक उतरलेल्या वेळार व्हड एक लोकांचो ताचे भोंवारी एकठांय जालो. तो सरवरचे तडीर आसतना सिनागोगाच्या अधिकाऱ्यां पैकी एकलो जायर नांवाचो थंयसर आयलो. जेजूक पळयतच तो ताच्या पांयांक पडलो आनी हे परी परत म्हणालो, म्हजी धूव मरणाचे तणीर पावल्या. तूं येवन तिचेर तुजो हात दवर, तशें ती बरी जातली आनी वाचतली. जेजू ताच्या सांगता भायर सरून गेलो. लोकांचो व्हड जमो ताच्या फाटल्यान वेतलो आनी ताका अटसितलो. 12 वर्सां हांव रक्तस्रावाचे पिडेन कश्टतली एक स्त्री आसली. 6 वयसांच्या हातांत पडून ती कश्टाल्ली आनी आपलें आसलें सगळें तिणें वखदांक खर्चिल्लें. तरी कांय पुणी बरेंपण जोडच्या बदलाक तिणें पिडा सडस करून घेतली. तिणें जेजू विशयांत आयकल्लें देखून लोकां जम्यान तरी गोवन ताच्या फाटल्यान ती गेली आनी ताचें आंग वस्तूर आपडलें. फकत ताचें आंग वस्तूर आपडीन जाल्यार हांव बरी जातली म्हणून तिणें चिंतलें. तक्षणाच तिची रक्ताची झर सुकली आनी आपली पिडा गूण जाली म्हणून तिका जिवा भितर भोगलें. तेदवा जेजू आपणा भितरली सकत भायर गेली म्हणून समजलो आनी लोकां कुशीन फाटीं परतोन म्हज्या आंग वस्त्राक कोणें हात लायलो म्हणून विचारी लागलो. शिसांनी जाप दिवन म्हळें, लोक तुज्या आंगार पडटा तें तूं पळयताय आनी म्हाका कोणें हात लायलो म्हूण तूं विचारताय. पूण जेजू आपणा कोणें हात लायलो म्हणून सोदूंक हें तेणें पळयतालो. तेदवा आपणा तें कितें घडलां तें जाणान जावन ती स्त्री भियान आनी कांपोवन ताचे मुखार आयली आनी पांयांक सर पडली. सगळें सत आसा तशें ताका सांगी लागली. तो जेजू तिका म्हणलो, धुवे तुज्या भावार्थान तुका बरी केली. समाधानान वस आनी तुजे पिडेंतली तुका सुटका जावं. तो अशें उलोवन आसतनाच सिनागोग अधिकाऱ्याच्या घरांत तावन जण येवन सांगी लागले, तुजे धुवेन प्राण केलो आनी मेस्त्रीक दोस्सो कित्याक. पूण तांणी म्हळें तें गुमान करिनासतना जेजून जायराक सांगलें, तूं कांय भिये नाका, तुवें सत मानल्यार मात्र सय. उपरांत पेद्रू, जाकोब आनी ताचो भाव जुवांव ह्या तेगांक शिवाय हेर कोणायकी
आपणा सांगता येवंक ताणें सोडलें ना. त्या अधिकाऱ्याच्या घरा लागसार येवन पावतना जेजून बोबाट विळाप आनी रडणें आयकलें. तो त्या घरा भितर सरलो आनी तांचे लागीं म्हणालो, कित्याक ही गडबडी आनी हें रडणें? चली मरोंक ना, ती न्हिदल्या. हें आयकून ते ताका हांसोंक लागले. पूण ताणें तांकां सगळ्यांक भायर केलीं. उपरांत चलयेच्या आवयक बापायक आनी आपल्या सांगात्यांक घेवन चलयेक न्हिदयल्ल्या कडेन तो भितर गेलो. चलयेचो हात धरून तिका तो म्हणालो, तालिता खूम. तशें म्हळ्यार चलये उठ म्हणून अर्थ. तक्षणा ती चली उठली आनी चलोवंक लागली. प्रायेन ती 12 वर्सांची. तें आसल्यान सगळीं भोव चड विजमीस जाली. पूण कोणाक सी खबर कळयनाये म्हणून ताणें तांकां कडक ताकीद दिली. उपरांत चलयेक खावंक दिजे म्हणून ताणें तांकां सांगलें. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. दुवे तुज्या भावार्थान तुका बरी केली. समाधानान वस आनी तुज्या पिडेंतली तुका सुटका मेळो. तुज्या भावार्थान तुका गूण केली. समाधानान वस. जेजूचेर भावार्थ दवरन जिवीत जडोवंक जेजू अशें आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो, ही फाटलीं 2 वर्सां 2020 आनी 2021 आतां तें चलोन आसा तें वर्स, आमी हर एकल्यांनी आमच्या दोळ्यां मुखार जायत्या जाणांची मरणां, ह्या मरणाची खबर आमी आयकल्या. एका वर्सा भितर आमच्याच कुटुंबांत सुमार 500 जाणांची मरणाची खबर आमी आयकली. कुटुंबांतलीं, सोयरीं धैरीं, वाड्यांतलीं, पिरगजेंतलीं, वळखीचीं, इश्टमंत्रां, ह्या आमच्या सवें साळावळ आसलीं जायतीं जाणां तरलीं ह्या फाटल्या 2 वर्सांनी. आनी हे सकाळीं दायजी वर्ल्ड ओबिच्युअरी पळयतना ह्या दिसांनी सरिल्ल्यांक तिके कोण सगळीं सरल्यांत अंतरल्यांत देवादीन जाल्यांत पळया म्हणून पळयतना थोडी मालगोडी आसात. 9 वर्सांची एकली माय, 8 वर्सांचो एकलो आब, 2 वर्सांचो आनी एकलो भाव, 3 वर्सांचो भाव, 50 आनी 5 वर्सांचो एकलो, 40 आनी 3 वर्सांचो एकलो. ल्हानाय आसात, व्हडाय आसात, म्हातारीं आसात, तरणाटे आसात, मात्रणी भुरगीं आसात. हें पुराय पळयतना आनी आयकतना तुका आनी म्हाका आमकां कितें समजता? मरण म्हणलें हें कोडूसत आमकां हर एकल्याक तें स्विकार करूंक आसा. मरण तुका सभा जाण मरण म्हणटना भियेतात, मात्र मरण म्हणटना खावज येतात. मरण म्हणटना तांचो भावार्थ बरोसो पातीन विश्वास उक्ता. पूण मरण सगळ्यांक आसा, पूण जिवाक न्ही. हें जायत्यांक कळीत ना. मरण येता कुडीक आनी तें मरण सगळ्यांक येता. पूण मरण येवं नजो जिवाचें आनी आत्म्याचें. तें कुडीचें मरण कोणाकी आडोवंक जायना, पूण तुजो जीव नासवसो या तुजो आत्मो नासवसो आमचे वरवीं आडोवंक जाता, सांबाळूंक जाता. आनी हें सत आज आमी मानून घेवंक आसा. तारान या मरण म्हणटा कुडीचें मरण न्हय भाव भयणी. कुडीच्या मरणाक सकड भियेतात मात्र न्ही. हाजे पयलीं हांवें जायते सांगलां, एकलो मॉर्चरींत मेल्ल्यो कुडी थंय मॉर्चरींत दवरतना एकल्यांनी सादलें खंय. तूं हांगा मॉर्चरींत आसाय सायबा, मॉर्चरीचो गार्ड जावन हांगा मेल्ल्यांची मोडी दवरली पळोवन तुका भिरांत दिसना गी. इतल्या जाणां मेल्ल्यांची मोडी हांगा दवरल्यांत मॉर्चरींत, ते पळयतना आनी तूं हांगा उबें रावतना तुका भिरांत दिसना गी.
त्या मनशान जाप दिली म्हाका मेल्ल्यांची भिरांत ना, म्हाका भिरांत जीव आशिल्ल्यांची. म्हाका मेल्ल्याची भिरांत ना, म्हाका भिरांत जीव आशिल्ल्यांची. तू सत आठपण आसा भावा भयणी. आणि सभार पुढे पळयलां आनी आमी न्ही मेल्ल्या मनशाच्या त्या निर्जीव कुडीचेर दिश्ट लावन तो थंयच आसा, ती थंयच आसा, तें थंयच आसा म्हणून चिंतून आमी पळयता आनी चिंता आनी तशें आमी त्या निर्जीव कुडी कडेन आमी सळावळ करता. पूण निजाय किसत त्या निर्जीव कुडींत त्या मेल्ल्या मोड्यांत कांयच ना, कोणूच ना, कितेंच ना. पूण ते आमी कशें सोबयता देखून तो 2 दिसां पयलें बोवाल्यान सिनेक बरें कामान धाडलां न्ही. गिरेस्तां गेली मेली, फुलांचे तुरे कितें, रितां कितें, आनी कितें पेट सोबयल्या कितें. रास रास फुलांची रास. आनी ती दुबळी मेल्यार कोणूच ना. एक फूल सयत व्हरून तांच्या पेटेर दवरूंक. पूण ताणें बरें बरयलां. व्हडांक गिरेस्तांक फुलांच्या राशींचेर व्हरतात, पूण दुबळ्या धाकट्यांक देवदूत उखलून व्हरतात. देखीन हो भेद काडूंक कोरोनांत वचनाका म्हणटा तो. कित्याक म्हळ्यार कोरोनाच्या ह्या काळार सोकडांकी वचोंक ना, सोकडांकी मेळोंक ना, सोकडांक फुलांचे तुरे ह्या रीत ह्या जेले हाडूंक नात. मात्र ह्या दिसांनी लॉकडावनांत फुलां येवची नात, येनातली. गरज ना भाव भयणी. निजायकी पळोवंक गेल्यार देखून हांवें एका भावाची एक सांगणी आयकली. हांव जल्मातना कोण म्हाका पळोवंक आयल्यात हांव नेना, हांव मेल्ल्या उपरांत कोण म्हाका पळोवंक येता ती म्हाका कळचें ना, पूण हांव जीव आसतना म्हाका पळोवंक आयल्या मात्र तुमचो उगडास म्हाका उरतलो म्हणून. तशेंच मेल्ल्या उपरांत कोणाक फुलां दिवंक वचनाकात. जीव आसतना तुमचो मोग दाखोवन एक फूल दिया, आनी तो मोग तुमकां मात्र न्ही मागीर आमकां आयको मेळटलें हाच्या दुसऱ्या वचपांत. तो मोग तुमी दिल्लो तुमकांय फाटीं मेळटलो. देखीन आज कुडीच्या मोरणाक आमी भिवंक नुस. ದಾರ ಬೇಂದ್ರೆ ಮಳೆ ನಿಂಗೆ ಸಾವಿಗೆ ನಾನು ಹೆದರುವುದಿಲ್ಲ, ನಾನು ಬರುವಾಗ ಅದು ಬರುವುದಿಲ್ಲ, ಅದು ಬರುವಾಗ ನಾನು ಇರುವುದಿಲ್ಲ. ದಾರ ಬೇಂದ್ರೆ ಮಳೆ ಉತ್ತರ ಕಿತ್ಲೆ ಸತ್ ಪಳ್ಯ ಸಾವಿಗೆ ನಾನು ಹೆದರುವುದಿಲ್ಲ, ಅದು ಬರುವಾಗ ನಾನು ಇರುವುದಿಲ್ಲ, ನಾನು ಇರುವಾಗ ಅದು ಬರುವುದಿಲ್ಲ. ಕಿತ್ಲೆ ಸತ್ ಪಳ್ಯ मोरनाक हांव भियेना, हांव आसतना तें येना, तें येतना हांव ना. देखून आज पयल्या वचपान आमी तेंच आयकताले. जन्माच्या बुकांत अवस्वर 1:13-15 पयलें आयकव्या. जन्माचो बूक अवस्वर 1:13-15. कित्याक देवान मरण रसूंक ना. देवान मरण रसूंक ना. देवान मरण रसूंक ना म्हणटा देवाचे उतार. निजाय की देवान रसूंक ना मरण, देवान मनशाक रसल्लो. देवान मनशाची कूड रसल्या. आमी वाचता न्ही मागीर पाटये उत्पत्ती ग्रंथापासून 2:7. तेन्ना सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेचो मनशाक केलो. मनशाक रसला वय, धरणीच्या मातयेचो रसला वय. देखून सांगना न्ही आपल्या सारक्या सरपायेच्या मनशाक देवान रसलो, धरणीची माती काडून मनशाक ताणे केलो, ताच्या नाकाच्या फोडांनी जिवा श्वास पंकलो, मोनिसातांनी जायकी जिवो प्राणी जालो, जिवासा म्हजे थंय जिवासा तुजे थंय, पण जिवीत ना आमचे थंय. जेजू आयला जिवीत जावन, जेजू आयला उजवाड जावन, जेजू आयला आमकां सडका दिवंक. जेजू आयला जिवीत जावन, जेजू आयला उजवाड जावन, जेजू आयला आमकां सडका दिवंक. कितें बरयलां तें परतून वाच. तेन्ना सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेचो मनशाक केलो. धरणीच्या मातयेचो मनशाक रसलो, मोरान रसूंक ना. मातयेची कूड ताणें रसली आनी ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवाचो श्वास पूण मनशाच्या नाकाच्या फुडांनी जिवाचो श्वास पुंकलो, प्राण पुंकलो, जीव पुंकलो.
देखून हांवें तें कांतार केला न्ही गे मनशाची कूड धरणीची माती पूण घेता ती रूप देवाचे हाती मनशाची कूड धरणीची माती पूण घेता ती रूप देवाचे हाती श्वास देवासो प्राण मनशासो जीव मनशासो देव सारक्यासो श्वास देवासो प्राण मनशासो जीव मनशासो देव सारक्यासो मनशाची कूड मातयेतावन आयल्या पूण मनशाचो जीव मातयेतावन येवंक ना आ साबाज आनी 7 जाणां जावंक सुकल्यात आनी उत्पत्ती ग्रंथांत हांव 3 वळलो 19 कितें म्हणटा जे कितें मातयेतावन आयला मातयेक पाटी वसाचे जे कितें देवातावन आयला ते देवाते पाटी वसाचे जेनेसीस चॅप्टर 3 वर्स 19 धरणींतलो तुका काडलो धरणींतलो तुका काडुल्लो देखून धरणीक तूं पाटी वससर धरणीक तूं पाटी वससर कपलसो गम वारोन तुजें पोट तूं भरतलोय तुजी ही कितें धरणीतावन आयलें धरणीक पाटी वेता वसाचे पूण कितें देवातावन आयलां तें देवा सशी पाटी वसूंक आसा देखून धरणीतावन आयिल्लें देवा सशी वचना आनी देवातावन आयिल्लें धरणीक वचना कितें धरणीतावन आयलां तें देवा सशी वचना आनी कितें देवातावन आयलां तें धरणीक वचना कोरिंथकारांक पयल्या पत्रांत 15 कितें म्हणटा आयका 1 Corinthians chapter 15 verse 50 अशें आसता सारकें आयका अशें आसता भावानो इतलेंच हांव तुमकां सांगूंक सोदता रक्ता मासाक देवाच्या रासांत वांटो आसचो ना रक्ता मासाक देवाच्या रासांत वांटो आसचो ना तुज्या कुडीक तुज्या मासाक तुज्या रक्ताक तुज्या कुडीच्या खंयच्याच विश्व्याक खंयसर आसते ना रक्ता मासाक देवाच्या रासांत वांटो आसचो ना देवाच्या रासांत वांटो आसचो ना आज मनीस कितलो फटवून पडला न्ही पुरुल्ले पुराय मातये गेले पुराय उठतले म्हणून पण हांगा देवाची वता सांगता तुजें रग तुजें मास तुजें कुडीक संबंद जाल्लें खंयचेंच कुडी सुकून विस्व देवाच्या रासांत प्रवेश जावचो ना थोडे म्हणटात ना उठतले कशें आसा तशेंच उठतले ना कोरिंथकारांक पयल्या पत्रांत आयका अवसर 15 आनी वळो 30 आनी 9 तावन 40 आनी 1 पर्यंत 1 Corinthians chapter 15 verse 39 to 41 आयका सगल्यो कुडी एकच तराच्यो न्हय आतां हांव कुडी आसात मनशाची कूड आसा मनजतीची कूड आसा माशलेची कूड आसा सुकण्यांची कूड आसा जीवदाळ्याची कूड आसा तरातरांची कूड आसा एका फळ वस्तूच्या बियेची एक कूड आसा त्या बियेंत एक किरलाचे जाल्यार ती एक बियेक ताका एक कूड आसा कुडींत एक जीव आसा आनी त्याच प्रमाणे सगल्यो कुडी एकच तराच्यो न्हय पूण त्यो कुडी एकच तराच्यो न्हय मनशाची कूड एक तराची मनजातीची आनी एक तराची पळया न्ही सुकण्याची एक तराची आनी मासल्यांची आनी एक तराची तशेंच अंतराळाच्यो कुडी आनी भुमीच्यो कुडी आसात पळय की न्ही अंतराळाच्यो कुडी म्हूण आसा सूर्य चंद्र नखेत्रां तश्यो आसात आनी भुमीच्यो कुडी आसात पूण अंतराळाच्या कुडींचो परसळ एक तरासो भुमीच्या कुडींचो परसळ आनी एक तरासो सूर्याचो परसळ एक चंद्राचो परसळ एक आनी नखेत्राचो आनी एकच देखून विविध कुडी म्हणून देवा रचले हर एक कूड स्केल्टन म्हणटा आमी आसा पण ही कूड न्ही ही कूड खंय तावन आयल्या थंय पाटी वेता पूण हो कुडी भितर श्वास खंय तावन आयला जीव खंय तावन आयला तो खंय तावन आयला थंयसर फाटी वचूंक आसा आतां पाटी जेनेसीस चॅप्टर 2 वर्स 7 उत्पत्ती ग्रंथा 2 वर्स 7 तेन्ना सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेचो मनशाक केलो धरणीच्या मातयेचो मनशाक केलो आनी ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवाचो श्वास फुंकलो आनी मनीस एक जिवो प्राणी जालो जेन्ना तो श्वास भितर सरलो मनीस जिवो प्राणी जालो जेन्ना तो श्वास भायर गेलो जेजू सॉरी जेन्ना तो श्वास भायर गेलो मनीस कितें जालो निर्जीव जालो निर्जीव जीव नातलोलो जालो परत माती जालो
नाही सांगला मातये तावन आयिल्ल्या मनशा मातयेक पाटी वेतलोय खाली सतानी आयिल्लो तूं खाली सपाटी वेतलोय खाली सतानी आयिल्लो तूं खाली सपाटी वेतलोय. पण आज मनशान या नासावन वेच्या धूळ जावन वेच्या मातयेक चड मोल दिला. सदां काळ उठच्या बालच्या जिवाचो पोस करूंक तो सांबाळूंक आज कोणी कांयच मेट काडिना. आज कूड वाडोवंक कूड सोबोवंक कूड सुरंगारीत करूंक मनीस चिंतासून जीव बरो करूंक आनी जीव कितें म्हणटात आनी चड आनी चड वृद्धी करूंक कोणी दीस रात वावर करिना. पळया न्ही मनीस खंयसर चुकला पळया. देखून कसली पिडा आयली म्हणटा न्हू कुडीक बचाव करूं. कालच ह्या भयणीन 82 वर्सांची प्राय तिका. ती हांगा कळनासतना रितीरेगांवन आसली एकलीच आसा. आनी तिणें देवाचो वांटो धाडटना एक ल्हानशें कागाळ ती म्हाका बरोवन धाडला. फादर जेजूचो सांगात जोडून हांव 82 वर्सां जेजूक सांगाता घेवन जिवन आसा. एकलींत आसा. जायत्या तरेची पिडा म्हाका आसा. डायबिटीस आसा. पूण हर एक काम हांव करता. एकलींच आसा. सकाळ सांज म्हसा कितलेंय काम केलें म्हाका पुरो आसा आनी भोगना फादर म्हजो जेजू म्हजे सवय आसा. जेजूक सांगाता घेवन हांव जिवन आसा म्हणून 82 वर्सांची माय. कुडी चेस्कत काय तिका आसा. कुडीची पिडा तिका आसा. पूण जिवीत जोडून ती आसा. जिवीत दातार आसा ती जिवन आसा. हें कित्याक तुका म्हाका समजना भाव भयणी. आनी जाल्यार एकल्या ती जीव आसा वय पूण जिवीत आसा. देवान दिल्लो जीव मरता पर्यंत खाली तो कुडींत डॉक्टरांक पयशे दिवन वखदांक पयशे दिवन आस्पत्रे पयशे घालून खाली जीव मात कुडींत दवरल्यार उरयल्यार पुरय. जिवीत जोडीचे तुवें आनी हांवें आमी जिवीत जोडी जय जिवीत हेरांक जोड दिसे. हाच्या शुभ वर्तमानान ती मागीर आमकां पळोवंक मेळटली. जेजू आयला जिवीत जावन जिवीत जोड दिवंक आयला. दुसऱ्या वाचपान आमकां आयकूंक मेळटा सा पावल म्हणटा तुमी जिवीत जोडलां तर हेरां समेत वांटून घेया आनी समाज संपवण्यान तुमी जिवंक कुशी व्हरा. देखून हांगा कितें बरयलां पयल्या वाचपांत जन्माच्या बुकांत वस्वरी 1:13-15. कित्याक देवान मरण रसूंक ना. देवान मरण रसूंक ना. देखून हें सत मानून घे. देवान रसयल्ली मनशाची कूड धरणेच्या मातयेंत तावन जिव्यांचो नाश ताका प्रसन्न करिना. आनी कोणाचो तो ताणें दिल्लो तो जीव नाश करूंक तो पसंत करिना. ताचो तो हांवें सांगला आत्मा परमात्मा का एक अंश है. आत्मा परमात्मा का एक अंश है. तुज्या म्हज्या आमच्या कुडींतलो जीव तुजी आस्त न्ही. तुज्या आवय बापायची आस्त न्ही. घोवाची बायलेच्या भुरग्यांची आस्त न्ही. तुज्या म्हज्या आमच्या कुडींत आसली आस्त देवाची भाव भयणी. देखून ताचेर अधिकार ताका आसा न्ही आनी कोणाक. तुज्या जिवाचेर अधिकार आसा देवाक. हांवें सांगला न्ही कोरिंथकारांक पहिल्या पत्रांत अवश्य 19-20 तुमी तुमची सास्त न्हय म्हणटा देवाचें उतर. 1 Corinthians 6:19-20. तुमच्यो कुडी पवित्र आत्म्याची मंदिरां म्हण तुमी नेनांत गी. तो सत्मो तुमचे थंय वस्ती करता न्हय. ताणें दिल्लो आत्मो घाल्लो आत्मो ह्या जीव वस्ती करता न्ही गी. देवानच ताका एक देणे कसो तुमकां दिला. देवान तो दिल्लो न्ही गी. तुज्या आवय बापायन दिल्लो गी. तो ह्या डॉक्टरान दिल्लो गी. डॉक्टर तुका इंजेक्शनां दितात वॅक्सिन दितात पुराय दितात जीव दिवन दित पळया. इतली संवसारांत हॉस्पिटलां आसात तुका हें दितात तें दितात जीव दिवन दित पळया. मनशाचो जीव गेल्ल्या उपरांत आनी कोणा मनशाचें काळीज काण गी किडन्यो काण गी आनी खाली यकृत लिव्हर काण गी आनी पंक्रियास काण गी पळया तूं जीव दिवन दित पळया. आसा की कोणी डॉक्टर ह्या संवसारांत. मेल्ल्या मनशाक परतन आनी एकल्याचें काळीज दिवन गी आनी एकल्याचें काल लिव्हर दिवन गी आनी ब्रेन दिवन गी परतन जीव केल्ले कोणी आसात जाल्यार पळया. हांगा देवाचे अवतार म्हणटा तुमी तुमची सास्त न्हय. तुमी तुमची सास्त न्हय
वर्ते मोल दिवन तुमकां विकतें घेतल्या ते मोल देऊन तुमकां विकतें घेतल्यांत. देखून तुमचे कुडीन देवाक महिमा दिया. देवाक महिमा दिया. जीव आसता पर्यंत देवाक महिमा दिया. तुमच्या कुडींत, तुमच्या कुडींतलो जीव भायर गेल्ल्या सांता सांगता देवदूत सांगता भक्त सांगता भगवंत सांगता म्हणून थंयसर महिमा दितलो खंडीत. हांगा कुडींत आसतना तुवें महिमा दिल्यान तर तुजो जीव तुझ्या कुडींत आसतना जर तर तुवें देवाक महिमा दिल्यान तर तो जीव कुडींतलो भायर गेल्ल्या उपरांत हसोन नासोन वेतलो. हसोन नासोन ताळयो पेटोन देवाक वर्णूंक जाय. जेजू म्हजो सोमी म्हणून सगळ्यांक सांगूंक जाय. हसोन नासोन ताळयो पेटोन ताका वर्णूंक जाय. जेजू म्हजो सोमी म्हणून सगळ्यांक सांगूंक जाय. हांगा तूं तुज्या कुडींत देवाक महिमा दिता जाल्यार तुज्या कुडींतलो जीव भायर गेल्लो तो महिमा दिवनूच देवा सरशी येतलो. आज हें करूंक नाकात. जायत्यांक हें करूंक नाका. जीव आसतना कुडींत जीव आसतना म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवी गाता म्हणटा न्ही मरी तशें मरी बरी. तुज्या कुडींत जीव आसतना सरस्वतीची वडवी गावंक नाका गी. देखून तुजो म्हजो आमचो जीव नासा खातीर देवान रसूंक ना. जिव्यांचो नास ताका प्रसन्न करिना. आनी कोणाचो नास जीव नासलो ताका पसंद करिना. आनी अस्तित्वांत आसचे खातीर ताणें सगळें रचलां. वय तुजो म्हजो जीव अस्तित्वांत आसचे खातीर सदां काळ आसचे खातीर कित्याक तो तुजो म्हजो आमचो न्ही ताजो. आमी वाचता एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रां वचपी 1:4. एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रां वचपी 1:4. ताचे समोर आमी भाग्यवन आनी खतावीण जावच्याक संवसाराचे स्थापने आदींच क्रिस्त थंय ताणें आमकां विंचल्या. आमी पयलेंच आसा भाव म्हण आवय बापाच्या कुसव्यान येवच्या पयलेंच आमी आसा. हांव आनी तूं आमी आमचो जीव तुज्या कुडींत आसलो तो जीव तुज्या म्हज्या आवयच्या कुसव्यांत येवच्या पयलेंच आसा. परतेन वाचती वळ. ताचे समोर आमी भाग्यवंत आनी खतावीण जावच्याक कातावीन जावच्याक संवसाराचे स्थापने आदींच संवसार रचच्या आदींच क्रिस्त थंय ताणें आमकां विंचल्या. संवसार रचच्या आदींच तुका आनी म्हाका आमकां विंचल्यांत. क्रिस्ता थंय क्रिस्ता सवें क्रिस्ताच्या एकवटान ताणें आमकां विंचल्यांत. संवसार रचच्या आदींच. देखून तो जेरेमियाक देव म्हणटा न्ही जेरेमियाच्या बुकांत आवस्वरी 1:4. आवयच्या कुसव्यांत तुवें सांबाळ्ळें. आवयच्या कुसव्यांत दवरच्या पयलेंच सावन तुका वळखाता म्हणटा. आयका सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें. आवयच्या कुसव्यान तुका रचच्या आदींच खंय आमकां आमच्या आवयच्या कुसव्यांत गर्भांत दवरच्या पयलेंच आदींच तुजी म्हाका वळख आसली. कित्याक वळख आसली? तुजी म्हजी आमची एकल्याची वळख कित्याक आसली? आत्मा परमात्मा का एक अंश है. देखून वळख आसली. आमी हांगा संवसारांत ही स्वता ही कितें म्हणटा सर्गीची जानवां आपणाय नासतना आमी चिंता आमी सिकेरींक गेली, आमी सोसांक गेली, आमी कोणी लुईसांक गेली, आमी कोणी रेबेलांक गेली, आमी पिरेरींक गेली, आमी पिंतांक गेली. खंय गेली? आवयच्या कुसव्यान दवरच्या पयलें तूं सिकेरींक गेलोय न्ही, पिंतांक गेलोय न्ही, सोसांक गेलोय न्ही, आनी मातयेन पडल्या उपरांत तूंय सिकेरींक गेलोय न्ही, पिंतांक गेलो न्ही, रेबेलांक गेलोय न्ही. आनी सिल्वांक गेलोय न्ही. आज मनशांनी केल्ले कायदे आमी मुखार दवरून फटकी रिजीनी जियेता. मनशांनी केल्ल्यो रिती रिवाज मुखार दवरून आमी फटकी रिजीनी जियेता. फाटी यायच्या पयल्या वाचपाक कितें वाचलें? अस्तित्वांत आसचे खातीर. अस्तित्वांत आसचे खातीर आमी पयलें आसल्या आतां आसा आनी की सदां काळ आसतल्या. क्रिस्त सवें आमकां विंचल्यान देखून सोमी जेजू तोस्सू काल आज तोस्सू सदां काळ तोस्सू आतां आनी सदां. सोमी जेजू तोस्सू काल आज तोस्सू सदां काळ तोस्सू आतां आनी सदां. सोम्या जेजू सवें तुका आनी म्हाका आमकां विंचल्यांत वय तर आमी आसल्या आसांव आसतल्या.
हे सत भाव भयण. पण मनशाक ताज्या कुडीच्या दोळ्यांनी पळयल्यार मात्र हो जीव असो आतां मेलो न्ही आनी नापाल्यार तर मरोंक ना न्ही. 2 दिसां पयलें आमच्या कुटुंबांतली वळखीची सैऱ्या एकली अंतरली आनी तिचो ल्हानसो नातू म्हणटा खंय मायेन जेजूस अशी गेली पण आतां थोडो वेळ ती घरा येतली मागीर परतून जेजूस अशी फाटीं येतली म्हणालो खंय ल्हानसो भुरगो. म्हण आस्पत्रेंत घरा हाडटली तिका थोडो वेळ घरा मोरण दवरतले म्हण ताका सांगलां आनी तो म्हणटा खंय ल्हानसो भुरगो 3-4 वर्सांचो मायेन जेजूस अशी गेल्या पण आतां इल्लो वेळ येतली घरा थोडो वेळ घरा येतली आनी उपरांत परतून फाटीं जेजूस अशी येतली म्हणालो खंय. कितलें सत उलयलो बळ्या. तो उलयलो त्या कुडी विशयान. कूड जेजूस अशी गेल्या म्हणल्यार अर्थ न्ही पण तिजो जीव देखून तुका आनी म्हाका आमकां अस्तित्वांत आसचे खातीर ही सतत जाणा जाल्यार आमी ह्या संवसारांतल्या कोणाची न्ही. संवसारांत आसतना म्हजो ब्लॅडी म्हजी मम्मी म्हजो पोतू म्हजी धूव म्हजो बाबा म्हजी आमी कोणाची न्ही एक्चुअली. आमी ताची आस्त ओडोल वाचलें पुर्ती वाचलें की वर्थे मोल दिवन ताणें तुका म्हाका आमकां विकतें घेतलां एका. कोरिंथांना पयलें पत्र 6:19-20. तुम्ही तुमची सास्त नाही वर्ते मोल देऊन तुमका विकतें घेतलां देखून तुमचे कुडीन देवाक महिमा दिया. आता फाटी अस्तित्वांत आसचे खातीर ताणें सगळें रचलां. संवसारांतली रचना भलायकेन भरलेली ताचे थंय नासाचे वीक ना. प्रतवेर येवकोडाची पदवी चलना कित्याक प्रामाणीकपण केदींच मरना. देवा रचतना सगळ्यांगे भलायकेन तर रचला. देवान आदाम आनी एवेक रचतना पिडेंत रचोंक ना बाब. खंयच्याच प्राण्यांक सुकण्यांक रचतना कोणाकच खंयच्याच पिडेंत या कितें म्हणटा तो उण्यापणांत रचोंक ना. पण मोरान कशें आयलें कित्याक आयलें. उत्पत्ती ग्रंथ 3:4 सांगता देवा विरोध गेल्या तुमी मरतल्यात म्हणून देवानच सांगलां. देवाचे कायदे तुमी बाळिना जाल्यार तुमी मरतल्यात म्हणून देवान सांगलां. ऐका उत्पत्ती ग्रंथ 3:4. तेदना सर्पान स्त्रियेक म्हळें ना तुमी मरची नात. देव हे जाणा जेतना तें खातात तेदना तुमचे दोळे उक्ते जातले. 4 चौथी वळ तिसरी वळ वास. स्त्रियेन सर्पाक जाप दिली बागेच्या रुखाची फळां तुमी खावियेत पूण बागेच्या मदेगात आसा त्या रुखाची फळां विशीं देवान आमकां सांगलां ती तुमी खावंक नसो मात्र न्हय ती आपटोवंक लेगून नसो तशें केल्यार तुमी मरतल्यात. देवान सांगलां तशें केल्यार तुमी मरतल्यात. आनी सुरवेर सांगलें तुका आनी म्हाका आमकां देवान ताच्या सारक्याची आनी सुरप्याची जावन रचलां. देवान म्हाका रचला ताच्या सारक्यासो ताणें म्हाका विणला ताच्या रुपासो कुडीन मुज्या भरला श्वास जिवासो अस्तित्वाक हाडला गुर्त्व मोगासो. आतां देवान तुका म्हाका आमकां रचला म्हणटाना भाव भयणीनो हांगा कितें बरयलां तुमी तशें केल्यार मरतल्यात. वाचती वळ तिसरी वळ. पूण बागेच्या मदेगात आसा त्या रुखाची फळां विशीं देवान आमकां सांगलां ती तुमी खावंक नसो मात्र न्हय ती आपटोवंक लेगून नसो तशें केल्यार तुमी मरतल्यात. तशें केल्यार तुमी मरतल्यात. देखून आतां मनीस मरता कुडींत मरता या देवान दिलो जीव ताच्या कुडींतलो भायर येता कित्याक तशें केल्ल्या वरवीं पाताक केल्ल्या वरवीं. कोरिंथांना पयल्या पत्रांत 15 आनी वळ 50:5 आनी 50:6. 1 Corinthians chapter 15 verse 55 and 56 was. ए मोरना खंय आसा तुजें सैत. ए मोरना खंय आसा तुजें जैत. ए मोरना खंय आसा तुजें कूंस. हे मोरना खंय आसा तुजी कूंस. पाताकच मोरनाचें कूंस. पळया न्ही
पाताक जावन आसा मोरणाचें कूस. देखून मनशान पाताक केलें आदां तावन आजून पर्यंत कोण चल म्हणल्यार हर एकल्यान पाताक केला देखून पाताक जावन आसा मोरणाची कूस. रोमाकारां बरयल्या पत्रां वचून 6:23 रोमन्स चॅप्टर 6:23 रोमन्स 6:23. पातकाची मजुरी मरण, पूण देवाचे धर्मार्थ देणे क्रिस्त आमच्या सुमयाची सुतय आमकां लाभला तें सासण्याचें जिवीत. देखून पातकाची मजुरीत मोरान देखून कोण मेल्यांत तांणी पाताक केलांत. कोणी कितें म्हणून देवाच्या उतरा पर्यंत कितलीं जाणां संवसारांत मेल्यांत तांणी पाताक केलांत. पण एकलो जिवंत आसा. एकलो मरोंक ना कित्याक ताणें पाताक करूंक ना. जुवांचें पयलें पत्र अवस्थ 3 वळ 6, 7 आनी 8 वाच. ताचे सोबेंची येतलो कोणूच पाताक करिना. पातक्यान क्रिस्ताक देखूंक ना. पातक्याक ताची वळख ना. भुरग्यानो, कोणेय तुमकां फटयन अशें सत्राय करा. जसो क्रिस्त नितीवन तसो जो कोण नितींची येता तो नितीवन. कितें वाचलें तुवें? 5व्या वळीन तर वाचतें. पातका कान उडोवचे खातीर क्रिस्त आयलो म्हूण तुमी पाताक कान उडोवचे खातीर क्रिस्त आयलो म्हूण तुमी जाणात. ताचे थंय कसलेंच पातक ना. तें जेजू थंय कसलेंच पाताक ना देखून तो जिवंत आसा. उरल्या सगळ्यांनी पाताक केला देखून पातकाची मजुरी मरण म्हूण देवाचें उतार सांगता. तुमी तशें गेल्यार तुमी मरतल्यात म्हणून देवान पयलेंच सांगलां. आनी कोण मेल्यात कोणाक मोरान आयलां तांणी खंडीत जावन पाताक केलां. कित्याक रोमाकारां बरयल्या पत्रां वचप 3 आनी वळ 10 सांगता. रोमन्स चॅप्टर 3:10 एकलोय ना. नितीवंत म्हणलो एकलोय ना. नितीवंत म्हणलोच ना. नितीवंत म्हणलोच ना. एकलोपणी ना. जाणटो जावं देवाक सोदतलो जावं एकलोय ना. देखून सगळ्यांनी सर्व मनीस देवातान पयस सरल्यात आनी सुकून पडल्यात देखून मरतात आनी खंडीत मरतले. सर मनीस देवातान पयस सरल्यात आनी सुकून पडल्यात देखून बरें आदारतलो कोणूच ना. बरें आदारलो कोणूच ना देखून हर एकलो मरतलोच. हाज्या पयलीं आयल्यांनी बरें आदारूंक ना देखून मेल्यात. आतां आसल्यांनी पातां करिनासतना बरें आदारूंक ना मरतले आनी मुखार आयिल्ले मुखार येवचे मरतले. तेन मोरान आमकां जाकोन दिता. कित्याक देवाचेर उपराटलेले देवाच्या उतरां विरोध उपदेशां विरोध देवाच्या कायद्या विरोध तशें केल्यार तुमी मरतल्यात. आतां ऐका पूण देवान तुका आनी म्हाका आमकां रस्ताना कित्या खातीर रचलो म्हणून जन्माच्या बुकांत वचून 2 वळो मागीर 23 आनी 26 सांगता. कित्याक देवान मनशाक अमर जिविता खातीर रचलो. तुका आनी म्हाका आमकां रचला खाली संवसारांत आसून कित्याक तुवें म्हाका रचलोय तुजो मोखच्याक. तुवें म्हाका पोसलोय तुजी साकरी कोच्याक. तुवें म्हाका विसलोय सासान सुखाक पावच्याक. तरी हांव फावो न्हय सोम्या हांव फावो न्हय. तरी हांव फावो न्हय सोम्या हांव फावो न्हय. देवान तुका आनी म्हाका आमकां कित्याक रचला? कित्याक देवान मनशाक अमर जिविता खातीर रचलो. अमर जिविता खातीर रचला. देखून तुजें पाताक वळखून पाटी देवास अशें आयल्यार जेजू सवें कालच्या शिकवण्यात सांगलां. जेजू मुखांतर देवान एक नवो सल्लो केला आनी आमकां ताच्या राजाचे वारसदार केल्यात म्हणून कालच्या दिसा सांगलां. पाताक खान उडोवच्या खातीर जेजू आयलो. पाताक धुवन काडच्या खातीर जेजू आयलो. पातकां सुटका दिवच्या खातीर जेजू आयलो. हय पातका खातीर ताणें त्याग करून रगत व्हरून कुसार व्हरून तुका आनी म्हाका आमकां परत बापासून एकवटांक तो आयिल्लो.
देखो तुका म्हाका आमकां अमर जिविताक ताणें रचला देखो न्हू जेजू मुखांतर तें अमर जिवीत जोडूंक की ताणें वाट उक्ती केल्या हांवूच वाट सत आनी जिवीत मुजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणूच बापा सुशी वचोंक सकाना म्हणलो अर्थ वो पाताक सगळ्यांनी केला करनच आसात पूण कोण जेजूक सत मानतात तांचे खातीर जेजून रगत व्हरून कुर्सार मारून तांकां परत जिवीत अमर जिवीत ताणें बसयला जोहांच्या वांजेलांत वचो 11:25 जॉन चॅप्टर 11:25 कोण म्हाका सत मानता तो मरत तरी जियेतलो म्हणल्यार अर्थ ऐका जेजून तिका सांगलें जेजून तिका सांगलें हांवूच पुनर्जीवनपण हांवूच तें पुनर्जीवनपण आनी जीव हांवूच तो जीव जो कोण म्हाका सत म्हणटा तो मरत जाल्यार जियेतलो कळ्ळें आनी पातकावरी आमी मेल्ले पूण आमच्या भावार्था वरवीं आनी जेजू सत मानलेल्या वरवीं आमी जियेता अमर जिवीत अमर जिवीत आनी दावीद राई तेंच अमर जिवीत बरोवसून आसा आमी वाचता कीर्तन 27:13 या हांव जाणा जियेतल्यांच्या देशांत हांवूय तांचे सवेन जियेतलो म्हणटा तो ऐका कीर्तन 27:13 पूण हांवें खरेंच जाणा हांवें खरेंच जाणा जियेतल्यांच्या देशांत जियेतल्यांच्या देशांत सर्वेस्पराचें बरेपण हांव देखतलो कळ्ळें न्ही कित्याक तो पातकी जाल्यार देवाची काकलूत आनी आपणावन अमर जिविताक तो आशेवन आसा राखोवन आसा ह्या तिमोथी बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत वचो 4:7-9 पावलो जेसो शिसी पाटलावदारी तेंच म्हणटा म्हणजे दावा हांव दावला म्हणजे झुजांव झुजला बरी जिणी हांव जियेला म्हजो बावट हांवें सांबाळला आतां म्हाका अमर जिविताचो मुकुट महिमेचो मुकुट कुर्रो तयार आसा म्हणटा ऐका हांव आतां म्हाका बली कसो भेटोवच्या स्थितीक पावला हांवें वेसो वेळ लागीं पावला म्हजें झूज हांव बरें झुजलां शेवट पर्यंत म्हजी धांव हांव धांवला म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला आतां नितीवंतपणाचो मुकुट म्हाका तयार दवरलेलो आसा अमर जिवीत नितीवंतपणाचो मुकुट म्हणजे प्रामाणीकपणा खातीर तो अमर जिविताचो मुकुट कुरो म्हाका तयार आसा म्हणटा पळय अमर जिवीत देखून आतां फाटी देवान तुका आनी म्हाका आमकां अमर जिविता खातीर रचल्लो आनी आपल्याच सैंबाच्या सारक्या रुपाचो ताका केलो देखून हांवें सांगलें वडोल देव मरता देवाक मरण आसाय देवाक मरण ना जाल्यार देवाचें सारकें स्वरूप तुजें तें आसतना तुकाय मरण ना आतां सारकें स्वरूप तुज्या कुडीक न्ही तुज्या जिवाक तुजी कूड ताणें फुंकूंक ना तुजो जीव या प्राण श्वास ताणें तुजेर फुंकुल्लो तो जावन आसा देवाचो स्वरूप या तें जावन आसा देवाचें स्वरूप या आकार आपल्या सारक्या सुरपय असो म्हळ्यार अर्थ तो मनशाची कूड देवाचें सारकें न्ही मनशाचो जीव देवाच्या सारकें आसा देखून हें सारकें सांबाळा हें सारकें सांबाळा न्ही जीव सांबाळा म्हणटा कूड सांबाळची देवाचें सारकें जावन आसो तुजो तुज्या कुडींत आसलो जीव या प्राण देखून तो आमी जायते फावटी उल्लेख केला न्ही लुकाचो शुभ वर्तमान वचो 9:25 कितें उपकारता सगळो संवसार जिखून कितें उपकारता तुजी घटमूट कूड बरी करून दवरून जर तो तुजो जीव तुवें होगडायलो तर म्हणटा देवाचें उतर ऐका लूक 9:25 मनशान आपलो जीव होगडावन वा आपणाचो नाश करून सगळो संवसार जोडलोच म्हणया हांतू तर ताका कितें फायदो सगळें आसो न्ही संवसार आसो न्ही वडवी काय ग्रेस काय सगळें आसो न्ही ह्या दिसांनी आमी पळयता न्ही लोक कितें म्हणटा लोक कूड सांबाळूंक पळयता कूड जीव सांबाळूंक कोणाक नाका देखून हांवें सांगलां न्ही कालच्या शिकवणेंत सगळ्यांकी भायर घाला आतां पयलें फादर जेरीक मात भायर घाला म्हणटाले आतां सगळ्यांकी भायर घाला इगर्जेंतान भायर घाला कपेलांतान भायर घाला सगळ्या मागण्याच्या सालांत आनी सगळ्यांकी भायर घाला कित्याक तुमी हर एकल्यांनी ताका सदां काळ उरलेल्याक तुमचे भितर घेजय म्हणून हाज्या पयलीं एका शिकवणेन सांगलें ऑल द डोर्स ऑफ द चर्चेस आर क्लोज्ड बट टू कम टू हिम नो डोर इज क्लोज्ड
All the doors of the churches are closed, but to come to him, no door is closed. आणि ते बंदच उरतले. ये इगर्जेचे व्हडल्या व्हडल्या मनशांनी केल्ल्या रावळ्यांची दारां बंदच आसतली. पण तुझ्या काळजाचे दार ताका उक्तें करताय तर काळजा दारार उबो आसा उंबरार तुज्या राखोन आसा. काळजा दारार उबो आसा उंबरार तुज्या राखोन आसा. दर्शन दी जेजू दर्शन दी म्हाका दर्शन दी जेजू दर्शन दी. दर्शन दी जेजू दर्शन दी म्हाका दर्शन दी जेजू दर्शन दी. कशें देवान तें रुजू केलां. इतली वर्सां जावन अशें देवाचें उतर सांगतना कोणी आयकनातले कोणी स्विकार करिनातले. पण ह्या दिसांनी देवाचें उतर कितलें सत म्हणलें देवान कशें रुजू केलां. जेजू करगा आमार जिविता खातीर रचला आनी ताच्या सारक्या संस्वरूपाचो जावन आपल्या सैमाच्या सारक्या रुपाचो ताका केलो. पूण देवसराच्या मोसरान मरण संवसारांत रिगलें. हांवें सांगलें न्ही देवान मरण रसूंक ना. देवसराच्या मोसरान तो नासला देखून उरुल्ल्यांनी म्हजे बरी नासायचे म्हणून. देवाच्या भुरग्यांनी देवाक वळखोंक नजो देवाचो मोग करूंक नजो देवाचे उतार पाळूंक नजो म्हणून आज सैतान मोसरान देवाच्या भुरग्यांक नाश करूंक पळयता. हांवें वस्तरेत्र गुंडायन तुमकां दाखोवन दिवचें. सर वायटाचें मूळ कोण. सगळ्या संवसाराक आड वाटेक वडटा कोण. आमी वचता उगडापणच्या बुकांत अवसो 12:9 आणि 10. त्या महासर्पाक म्हणजे देवसार वा सैतान म्हणटात देवसार वा सैतान म्हणटात त्या. आणि सगळ्या संवसाराक पळय आनी बरें लांगा सगळ्या संवसाराक आड वाटेक वडटा. त्या आदी मागाच्या सर्पाक देखून संवसार देवसारच्या मोरान आयले म्हणटा देवाचे उतार. तशें केल्यार तुमी मरतल्यात. देवसारान सांगलें तुमी आयकल्यार मरतल्यात. देवान सांगलें तुमी केल्यार तुमी जियेतल्यात. जिवीत देवाच्या उतरांत मरण सैतानाच्या उतरांत. जिवीत देवाक आयकल्यार मरण म्हळ्यार नास सैतानाक आयकल्यार. पूण देवसाच्या मोसरान मरण संवसारांत रिगलें आणि ताच्या आदीन आसलेल्या सक्तांक ताचो अनुभव मेळटा. आनी तुज्या म्हज्या आमच्या पातकावरी ताचो अनुभव. हांवें जायते फावटी सांगलां एक अनुभव मनशाच्या जिवितांतलो ताकाया तिकाया कोणाय कडेन सांगूंक अवकाशच ना. एक अनुभव मनशाच्या जिवितांतलो तिकाया ताकाया कोणाय कडेन सांगूंक अवकाशच ना. तो अनुभव जावन आसा निमाणी मरणाची घडी. निमाण्या मरणाच्या घडयेर निमाण्या त्या वेळार कितें पळय मोतींत आटे विटेगी चिंतनां गी बेजाराय गी भिरांत गी खावजेनी गी आनी काली कितें पळय भोगता या तो मनीस थंयसर बघून आसा. तो अनुभव ताका या तिका कोणा कडेन सांगूंक अवकाश आसना. ना उतरांनी ना काही रेकॉर्ड कर ना काही मिशनां काही अटॅच करनी कोणाकच सांगूंक अवकाश ना. देखून तांकां बरयलां ताचे अधीन आसलेल्यांक सैतांच्या अधीन आसलेल्यांक मरणाचो अनुभव. जेजूच्या अधीन आसलेल्यांक जिविताचो अनुभव. सैतांच्या अधीन आसलेल्यांक मरणाचो अनुभव. आपूण नास जाता आपूण कितें म्हणटात खाली जाता म्हळ्यार सगळो नासावन वता म्हणलो अनुभव. पूण जेजू समें आसलेल्यांक हांव जियेता म्हणलो अनुभव. देखून हांवें सांगलें कोरिंथकारां पयल्या पत्रांत आवसवर 15 आनी 50 आनी 5. ए मोरना खंय आसा तुजें जैत. ताचे पयलें 50 आनी 4 तिक्के वाचून काड. आनी हे विनाशी कुडीन अविनाशीपण आनी हे मरणवंत कुडीन अमरपण नेसलेल्या वेळार पवित्र पुस्तकाची ही सांगणी घडोवन येतली. कितें ती सांगणी. जैतान मोरनाक गिळून सोडलें. जैतान मोरनाक गिळून सोडलें. जैत कोण जैताची वाट
जैताची वाट जेजू म्हजी जैताची वाट जैताची वाट जैताची वाट जेजू म्हजी जैताची वाट देवान देवसराक सांगलें म्हजें तानफळ देवान देवसराक सांगलें म्हजें तानफळ म्हाका जैत मेळ्ळें जैतान मोरनाक गिळ्ळें जैतेवंत जाल्ल्यान मोरनाक गिळ्ळें देखून कोण सैतानाच्या अधीन आसा तांकां मोराण कोण जेजूच्या अधीन आसा तांकां ताराण आनी आज तेंच सांव पौल सांगता हेच्या दुसऱ्या वचपांत आयकव्या कोरिंथ्याक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत आनी हांव वचपा 8 वळ 7 जावन 15 पर्यंत 2 Corinthians chapter 8 verse 7 to 15. सर्व संगतींनी जशी तुम्ही पयली म्हणजे भावार्थान प्रसंग करचे हुशारायेन जाणवायेन सहाय दिवच्या बऱ्या कामान आनी आमी तुमकां शिकयलेल्या माया मोगान तशींच ह्याय दान धर्माच्या बऱ्या कामान तुम्ही पयलींच जाया हांगा सांग सांगता कोरिंथकारांक तुमी पयलीं आसात जाणव्यान तुमी पयलीं आसात भावार्थान तुमी पयलीं आसात प्रसंग दिवच्यान तुमी पयलीं आसात मात्र न्ही सहाय दिवच्यान तुमी पयलीं आसात बरीं कामां करच्यान तुमी पयलीं आसात पूण हाका कुडसून तो एक सांगता दान धर्म करच्यांत पयलीं जाया आमी पुराय पयलीं आसा खाली थंय वचलें आतां हें तुमी वैगिनीक पळया हें पुराय सोदून काडलां कोणें आतां पुराय आयटीचें जावं दी तुजें ट्विटर जावं दी तुजें वॉट्सॅप जावं दी तुजें काय म्हणटात फेसबूक जावं दी हाचे स्थापक कोण बायलांगी दादले बायलांगी दादले आतां व्हडले व्हडले विज्ञानी आसात कितें सोदून काडिल्लें ते पुराय बायलांगी दादले ह्या बायलांक 99 मेळ्ळ्यात 98 मेळ्ळ्यात 97 मेळ्ळ्यात 96 मेळ्ळ्यात खंय गेल्यांत ही जानवायकान घेवन म्हूण एकलो विचारता हे 30-35 मेळिल्ले जाल्यार हें करूंक पावल्या जाल्यार आज ही बायलां 99% 100% 95+% मेळ्ळी खंय गेल्यांत सांग पावल तेंच विचारता हांगा तुमी जानवायन मुखार आसूंक पुरो तुमी भावार्थान मुखार आसूं पुरो प्रसंग करचे हुशार आसूं पुरो आनी तुमी काम करच्यांत हुशार आसूं पुरो पूण दान धर्म करच्यांत कित्याक तुमी पाटी दिवच्यांत कित्याक तुमी पाटी म्हणटात आज हें गरजेचें हांवें सांगलां हाज्या पयलीं आमकां तारण जायचे जाल्यार आमी बरें आदारूंक आसा आमी संवसारांत पुंजोवंक न्ही सरकार पुंजोवंक आसा संवसारांत पुंजोवन आमी तारान जोडिना आमी मोरान आशेता मोरान आमकां राखोन आसा गिळूंक सर्गीची ग्रेस्त आमी जमयता जाल्यार आमकां ते तारान सोडवून सुटका राखोन आसा आनी देखून मुखार ऐका हें हांवें सांगलेलें एक फर्मण म्हूण तुमी चिंती नाकात हेरांचे उमेदी विशांत उलोवन तुमचो मोगी तेच काले तिसो म्हूण रुजू करचो म्हजो उद्देश ही उमेद ही सुटसुडा ही उर्बा तुमचे थंय आसूं दी म्हणून हांवें तुमकां उत्तेजन करचो उद्देश म्हजो म्हणटात हेरां थंय आसली ती उर्बा हेरां थंय आसली ती उमेद हेरां थंय आसली ती सुटसुडाय देखून हांवें सांगलें न्ही अशी 2 वर्सांची माई जेजूक म्हजो सांगाती म्हणून स्विकार केल्या त्या दिसा म्हाका पुरो आसा ना फादर सगळें काम हांव करतां पिडी ह्या कुडीची जायती पिडा आसा म्हणाली ती शुगरी आसा हाय डायबिटीक म्हणटा ती सगळीं कामां करता म्हाका पुरासांत बगाना आळसाय म्हाका धरिना पवित्रत्म कृपा दिता सेवा करताना पुरासान भोगाना आळसाय म्हाका धरिना पवित्रत्म कृपा दिता सेवा करताना कित्याक जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता मुखार के आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचें उदारपण तुमी जाणात कितलें बरें दाखलो दिता तो सोम्या जेजू क्रिस्ताचें उदारपण तिके पळया कितें तें उदारपण तो ग्रेस्त दुनियाचो धनी सर पदवेदार सारको संवसाराचो रचनार तो ताजी ग्रेस काय केदी व्हरती
तरी तुमचे खातीर तो दुर्बळ जालो. वय तो कावणेंत येवन जल्मोन तुजे खातीर म्हजे खातीर मनशा कोळा खातीर तो दुर्बळ जालो. कित्याक ताचे दुर्बळकाये वरवीं आमकां ग्रेस्त करच्याक. देखून हांगा हे आमी सर्गीचे दायज आशें जावं जाल्यार आमकांच आमी दुबळे करीसे हेरांक ग्रेस्त करचे. आमकांच आमी दुबळे करीसे. दुबळे म्हळ्यार संवसारी रितीन दुबळे म्हणजे खालते सादे बोळे. जेजू मुखार मागीर आमकां आयको मेळटा ती 12 वर्सांच्या हाजी रक्तस्रावाची स्त्री जेजू मुखार सर पडली. जाहीर आयलो जेजू मुखार सर पडलो. आनी कालच्या शिकवणेंत ते हांवें सांगिल्लें तुमकां. तो कोटकार आयलो जेजू मुखार सर पडलो. देखून आज दुबळी करची म्हळ्यार तशें. तो दुबळो जालो म्हळ्यार ताकाच ताणें खाली केलो. कुर्साच्या मरणा पर्यंत खाली केलो. देखून कित्याक ताचे दुर्बळकाये वरवीं आमकां ग्रेस्त करची ताची खुशी. ग्रेस्त करचे खातीर देखून आमकां ग्रेस्त केला जेजून. आनी हे संगती विशान हांवें तुमकां एक बूज सांगची आसा. हांव सांगता तें तुमच्या बऱ्याक पडटलें. 1 वर्स आदीं तुमीच हें काम सुरू केल्लें. कितें तुमी सुरू केलां बरें काम सुरू केलां सुटसुड्यान उर्बेन उमेदीन सुरू केलां. तें मुखार म्हणटा तें तुमचेच तकीन तुमी सुरू केल्लें. तर आतां तें तुमी पुरतें करा. आज जायत्यांनी सोम्याक तांणी समर्पण केल्लें. पूण आज कितें लॉकडावना वरी पुराय नॉकडावन जाल्यात की. पण आमी नॉकडावन जावना. आमची उर्बा उणी जावना. देवाच्या कामांत देवाच्या सेवेंत आमची उर्बा उणी जावना. पूण जायत्यांची उर्बा गेल्या. हांवें सांगलें न्ही कालच्या शिकवणेंत. तो म्हणटा आनी मुखार कोणी तरणाटे सले चलयो इगर्जे केनात फादर म्हणलो एकलो खाल. आतां ऑनलायनीचेर तांकां ऑनलायनचेर पळयनात कोणाकूच. पूण आतां कितलो काळ वसानासतना पुराय बंद जाला. देखून आतां आनी कोणाक वचोंक मोनी ना मात्र न्ही. आतां कितें म्हणटा शिकल्यात वसानासतना तर रावंक शिकल्यात. पण तुका आनी म्हाका आमकां तशें न्ही. आमी सुरू केल्ल्या कामांत आमी आनीक मुखारसून आसा उर्बेन आसा उमेदीन आसा सुटसुड्यान आसा. तर आतां तें तुमी पुरतें करा. तें सुरू करूंक मोन करतना तुमी उर्बा दाखयल्ली ती तशेंच तुमची तांकी प्रमाणे ते पोंताक पावोंक उर्बा दाखया. देखून ह्या कामांत देखून आज भाव भयणी सोम्याच्या सेवे खातीर आमकां समर्पीत केलां जाल्यार आमी आनीक उर्बेन मुखार सराचे. संवसारा खातीर न्ही. संवसारांत उरच्या खातीर रावच्या खातीर न्ही. सर्गींचे दायज आपणावच्या खातीर. सर्गींची ती ग्रेस्त आपणावच्या खातीर. तारान जोडच्या खातीर. ಮೋರನ್ ಕೆದಾಳೆ ಉಂದಿ ಅಂದಂಗ್ಲೇನೆ ದಾರ ಬೆಂದ್ರೆ ಮಳೆ ಸಾವಿಗೆ ನಾನು ಹೆದರುವುದಿಲ್ಲ, ನಾನು ಇರುವಾಗ ಅದು ಬರುವುದಿಲ್ಲ, ಅದು ಬರುವಾಗ ನಾನು ಇರುವುದಿಲ್ಲ. ಮೋರನ್ ಕೆದಾಳೆ ಉಂದಿ तेनी मुजाने तुझं उसको जागे तारण आता तारण पालाय तारण हरिय गडी तारण सुटका सोडवून म्हज्या सोम्याच्या हातांत आसा हांव. म्हज्या सोम्याच्या सरस्वच्या हातांत हांव पडला न्ही ह्या सैतानाच्या देवसराच्या संवसाराच्या. देखून हाजे पाल्याक येतना तो येता तेच ना ताजे सय वचूंक तयार आसा म्हणलें एक चिंता. कित्याक बरें आदारून आसल्ल्यांक कांय भिरान ना बाबीन. कित्याक कितलें बरेंपण आदारूंक आसा तें बरेंपण आदारूंक तुका देवान अवकाश करून दिला. मात तो अवकाश तो संदर्भ ताजो सदुपयोग करना साय. देखून हांवें सांगलें न्ही वडोल हांवें पळयलें ओबिच्युरी. एक माई 99 वर्सांचेर अंतरली आनी एकलो आप 98 वर्सांचेर आनी कोणी 78, 52, 65, 69 आनी कोणी 43. आनी आमच्या दोळ्या म्हाका पळयला न्ही आमची बहीण लिना 46, आमची बहीण जेश्मा 24. ते न्ही ही पयलें गेले आतां आमी मागीर वता म्हणलें न्ही. आज म्हाका पाल्या तुका एके दीस तूं विसरा नाका आनी मुखार आशे नाका संवसाराच्या ह्या सुखा. आज म्हाका पाल्या तुका एके दीस तूं विसरो नाका आनी मुखार आशे नाका संवसाराच्या सुखा. देवान दिल्लें देवान वेलें म्हजें म्हणलें सरकाली जालें. मातयेक जाल्लें मातयेक गेलें हांगा कितें उरलें हांगा कितें उरलें.
हांगा कितें उरलें संवसाराचें कांयच उरना ना व्हरूंक ना हाडूंक देखून हांवें जायते सांगलां ಒಂದೇ ಕೊಟ್ಟು ಹೋಗು ಇಲ್ಲದ್ರೆ ಬಿಟ್ಟು ಹೋಗು ಒಂದೇ ಹೋಗುವಾಗ ಕೊಟ್ಟು ಹೋಗು ಎಲ್ಲರಿಗೆ ಇಲ್ಲದ್ರೆ ಬಿಟ್ಟು ಹೋಗು ಅವರು ಹಂಚಿಕೊಳ್ತಾರೆ मागीर म्हणटात साडी म्हाका चेन म्हाका मुदी म्हाका हे सरपळी म्हाका आनी काले म्हाका ते वांटून घेतात ताज्या पयल्यान जीव आसतना कोणाक गरजेवंतान दिला जाल्यार कोणा मागीर झगडे आसा आज झगड्या कारण आमी संवसाराचे जावन संवसारा चिटकोवन आमी पुंजयल्ले आसा मोरताना आमी वरी नांव सोडून वेता देखून ताज्या उपरांत इलाडाय जावंक झगडे जावंक मोसोर जावंक एकामेकाचो संबंद तुटोवंक आमी मेल्ली कारण जाता हांव कितले फावटी सांगलां कावन्सिलिंग हाजे पयलें मोरच्या पयलें कोणाची आस्त कोणा दिवंक आसता बेगीन दिवन संतोशान मोर तुजें काम तुवें केलां म्हणून समाधानान वच म्हणचें हांवें पूण थोडी आवय बापाय निमानो श्वास पर्यंत सोडिना मूठ सोडिना हांगा सांपावल कितें म्हणटा आयका दान दिवचें खरें म्हण कोणायकी आसा जाल्यार ताणें हात उखोवन दिल्लें देव घेता हात उखल कोणाचे वत्त्याक दिनाकात देखून हांवें म्हज्या 26 वर्सांच्या ह्या मिनिस्ट्रींत ह्या सेवेंत केन्नाय विसारलेलें ना सांगलें ना दिया म्हणून बदला देवाचें उतर सांगता कोणीय दान धर्म करूंक आसा ताणें हात उखोवन दिल्लें देव घेता ताचे लागीं नातलेलें देव विसारिना देव तुजे कडेन नातलें विसारिना कोणा कडेन रीण काणयोन दी म्हणून देव सांगना पूण देव सांगता रीण काणयोन दी तुजें नांव ना जाल्यार उलो करनात म्हणून थोडे रीण काणयोन दितात थोडे इस्मॉल घालूंक की थोड्या कडेन इस्मॉल रीण काणयोन इस्मॉल घालतात मागीर पाटीन दिनात पयलीं आमकां तशेंच इगोजी करतना आमी इगोजी पयशे आमच्या हातान घालतले पयशे इले नाय पयशे 10 पैसे की 5 पैसे की इस्मॉला घालूंक ते आमचे की आमकां दिल्ले आमी घालतले हांगा देवाचे अवतार सांगता नातल्या कडेन देव विसारिना आनी हेरांच्या गरजांक पावोवन तुमी कश्टान पडा जाय म्हण हांव म्हणना तुमचे कडेन आसलें पुराय दिवन तुमी कश्टान पडा नाकात तशें करिनाकात चडे आसात काल तांकां खाली दिव मात कळटा आसलें पुराय दितात आनी घरा हांगा मागीर जालां तशें देवाचो सेवाक म्हणून तांणी विचारलें पुराय दिलें गय मागीर निमान तांकां रावूंक घर सयत ना गय घर सयत इकून ताका देवाच्या कामाक दिलें गय मागीर तिंत म्हणटात या आनी सेवकान सगळें लुटलें आतां आमकां रावूंक घर ना देवाचें उतर कितें सांगता कितें वाचलें तुवें दान दिवचें खरें म्हण कोणायकी आसा जाल्यार ताणें हात उखोवन दिल्लें देव घेता ताचे लागीं नातलेलें देव विसारिना हेरांच्या गरजांक पावोवन तुमी कश्टान पडा जाय म्हण हांव म्हणना हेरांच्या गरजांत पावून पूर आसलें दिवन तुमी दवरिजे म्हण हांव सांगना बागार कश्टांनी एक सारकें जियोवचें बरें म्हण म्हणटा सगळ्यांक आतां आसा आतां म्हणटात न्ही लॉकडावनात जायत्यांक खावंक ना जेवंक ना तुजे कडेन आसा सगळ्यांक सांगाता मेळोन वांटून तशें म्हणटा तो समा संपन्न तशें म्हळ्यार आतां तुमचे लागीं कितें सडीत आसा तें तुमी तांच्या गरजांक दिवचें आतां आसा तुमचे कडेन तुमी तांच्या गरजांक दिवचें आनी जेन्ना तुमची गरज ती तुमकां दितले म्हणटा ते पयलें जायनातलें न्ही आमच्या शेत समारा तांच्या गरजांत आमी पावतले आमच्या गरजांत ती पावतली हर एका कार्याक हर एका कुटुंबांत जातले हर एका कार्यांत तशेंच भागीदार जातली आमच्या गरजांत तुमची सगळ्यो वस्तू दिया तुमच्या गरजांत आमच्यो सगळ्यो वस्तू व्हरा पण आतां कोणाक दिवंक नाका आतां भाड्याक दिवंक आमी बी येता तेच परी एक दीस ती आपणा लागीं सडीत आसलेलें दिवन तुमच्या गरजांक पावतली तुमी आतां कोणाक दिल्लें एक दीस येतलो तांचे कडेन आसतलें तुजे वनी सड ती तुमच्या गरजांत पावतली असलें समानपण तुमचें मोदें वाडोवं पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसा सड पुंजयले लागीं सडीत कांय उरलें ना आनी उणें आसलेल्याक कांयच उणें जावंक ना नेंगी सड आसलो कांय येताना व्हरता गी देवाचें उतर सांगता सड आसलेल्या कडेन कांय सडीत उरोंक ना ह्या उणें आसलेल्या कडेन सड ताणें पुंजोवंक सड पुंजयले लागीं सडीत कांय उरलें ना आनी उणें आसलेल्याक कांयच उणें जावंक ना पळया नेंगी तुजें बरें मन आसतना हाजे पयलीं हांवें सांगलां when God blesses you with finance, don't increase the standard of living, increase the standard of your giving म्हणून काल टायम आसले सोनू सूद तेंच फॉलो करता
When God blesses you with finance, don't increase the standard of your living, but increase the standard of your giving. म्हणून जेन्ना देव तुका दिता तेदोळा तुजे कडेन लायफस्टायल तूं सोडोवची न्ही, तेदा तुवें कितें दान धर्म करचें तें सोडोवचें. आनी त्या वरवीं कितें जाता, आज जेजून केल्लें बरेंपण तुका आनी म्हाका आमकां करूंक देव वाट उक्ती करता. आयचें बरेंपण कितें, आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकता मार्काचो वांजेला वस्वर 5:21 12 वर्सां तावन एकली रक्तस्रावाच्या पिडेंत वळवळतली, तिका कितें जेजूतोन मेळटा पळय. जेसू परत्यान मच्छव्यार सोडून सरोवराच्या पेले तडीक उतरलेल्या वेळार ओडयेक लोकांसमोर ताचे बोवारी एकठांय जालो. तो सरोवराच्या तडीर आसतना सिनागोगांच्या अधिकाऱ्यापैकी एकलो जाहीर नांवाचो थंयसर आयलो. ओय जेजू जोम्या मदें आसतना तिकलो जाहीर नांवाचो येता, जेजूक मेळोंक येता आनी ताजे मुखार सर पडटा. जेजूक पळयतच तो ताच्या पांयां पडलो आनी हे परी परतून म्हणालो. न्ही ते कसलें खाली करचो म्हळ्यार अर्थ वो ताजी गरज कान घेवन तो येता, पूण कालतो जाता जेजू मुखार सर पडटा आनी म्हणालो, म्हजी धूव मरणाचे तणीर पावल्या, तूं येवन तिजेर तुजो हात दवर, तशें ती बरी जातली आनी वाचतली. भावार्थ पळया, तो कोणा वयस आसाचें वचोंक ना. आमी कोणी मरणाच्या तोनीर आसा म्हणटा धांवल्या, हाडयलें अँबुलन्स हाडयलें, हेलें आस्पत्रेक न्ही. हांगा जाहीर मरणाच्या तोनीर आसल्या ताच्या आपल्या दुवेक आपडी जे म्हण कुशी व्हरता कोणें, जेजून. ये म्हज्या दुवेक आपड आनी गूण कर म्हण तो सांगता ना. जेजू ताचे सांगता भायर सरून गेलो. लोकांचो व्हड समूह ताच्या फाटल्यान वेतलो आनी ताका अडसितलो. पण इतलो लोक आसल्यार जेजून तांचें गण्य करूंक ना, तांची कितें गरज मुखार दवरूंक ना. ताच्या मुखार सर पडलेल्या, ताका ताणें खालतो केल्ल्या आनी जेजूक मेळोंक आयल्या जाहिराची गरज घेवन तो वेता मुखार सरलो. ताचे सांगता 12 वर्सां तावन रक्तस्रावाचे पिडेन कश्टातली एक स्त्री आसली. साबार वयसाच्या हातान पडोन ती कश्टाल्ली. पळया न्ही, जेजूक मेळच्या पयलीं ती वयसाक मेळिल्ली आनी देवाचें उतार सांगता 12 वर्सां तावन ती कश्टातली. ह्या 12 वर्सांनी ती जेजू मेळोंक येवंक ना, वैजांक मेळोंक गेल्ली. वैजाच्या हातान ती कश्टाल्ली. आमच्या लोकांक कित्याक बुद येना उणेना. जेजूची येवच्या बदलाक आमी लोकां सशी वचून पुरो खाली जावन लाखांनी बील जावन गरीब जावन दुबळी जावन मागीर जेजू सशी येता. ही स्त्री 12 वर्सां ती वैजाच्या हातान कश्टाल्ली. साबार वयसाच्या हातान पडोन ती कश्टाल्ली आनी आपणे आसले सगळे तिने वखदां करसिल्ले. असलें पुरो करसिल्लें आतांच्या काळार पळय जाता तशेंच. तरी कांय पुणी बरेपण सोडच्या बदला इतलें करसून कांय बरें जावना. पोरे केस हांवें आयकली 27 lakhs खर्च जाले. 27 जाल्यार बरो जावना. असलें पुरें करसून दिसगत. बदलाक तिने पिडा सडसकन घेतली. आनी ह्या वखदा वरवीं दुसऱ्या डॉक्टरां मेळिल्ल्या वरवीं तांणी दिल्ल्या दुसऱ्या वखदा वरवीं पिडा आनीक चड जाल्ली. तिने जेजू विशांत आयकल्ले. आतां आयका, जेजूक मेळोंक ती येता. जेजू विशांत त्यांनी आयकल्लें. देखून लोकां सम्यांत रिगोन ताच्या फाटल्यान ती गेली आनी ताचें आंग वस्तू आपडलें. फकत ताचें आंग वस्तू आपटीन जाल्यार हांव बरी जातली म्हूण तिणें चिंतलें. जेजून कांय सांगूंक ना तिका. ह्या जेजू कडेन कांय सांगूंक ना तिणें. इतलो हारी लोक जेजू फाटल्यान येता जाल्यार वो बरो मनीस, वो खंडीत जावन कितें करूंक शकचो मनीस म्हणून खाली भावार्थान ताचें आंग वस्तू तिणें आपडलें आनी तक्षणच तिची रक्ताची जर सुकली. पळय आनी बरी जाली. खाली चिंतलें मात्र ताचें आंग वस्तू आपडल्या पुरो बरी जातली चिंतलें मात न्ही. जेन्ना तिणें आपडलें रक्ताची स्राव जर रावली आनी आपली पिडा गूण जाली म्हूण तिका जिवा भितर भोगलें. तिकाच बगलें. आपूण गूण जाली म्हूण तिका बगलें. जेजून सांगोंक ना, जेजून तूं गूण जाली वच म्हणोंक ना. जेजूक तिणें भावार्थान आपडलेल्या वरी गूण जाली म्हूण तिकाच बगलें. तेदवा जेजू आपणा भितरली सकत भायर गेली म्हूण समजलो आनी लोकां कुशीन पाटीं परतोन म्हज्या आंग वस्त्राक कोणें हात लायलो म्हणून विचारी लागलो. लोकां कळीत ना जाल्यार जेजू कळीत आसा. तो जाणार मग कित्याक म्हज्या आंगांतली एक सकत भायर गेल्या म्हणलें मात्र न्ही. तो सगळें जाणा. ताचे तोंड कांय लिपोवंक ना. जोच्या वांजेलांत वचून 2:25 कितें सांगता मागीर पाटी वेगी
जॉन चॅप्टर 2 वर्स 25. मनशाच्या अंतस्करणान कितें आसा मनशांच्या अंतस्करणात किती आसा तें तो बरो जाणा आसलो देखून जाल्यार या रक्तस्रावाच्या या स्त्रीच्या काळजांत या मनात किती आसा तो सगळ्यांक जाणा. देखून तो सगळ्यांक कितें म्हणालो तो पटये तेद्वा जेजू आपणा भितरली सकत भायर गेली म्हूण समजलो आनी लोकां कुशीन पाटी परतोन म्हज्या आंग वस्त्रा कोणे हात लायलो म्हणून विचारी लागलो. शिसांकडे विचारता शिसांनी कितें जाप दिली. शिसांनी जाप दिवन म्हळें, लोक तुज्या आंगार पडटा तें तूं पळयताय आनी म्हाका कोणे हात लायलो म्हूण तूं विचारताय. पूण जेजू आपणा कोणे हात लायलो म्हूण सोदूंक तेणे तो पळयतलो. जाणा जाल्यार न्हू म्हळ्यार हिनेंस मुखार येजय हिनेंस तुजो बावट उसारीचे म्हणले एक अवकाश कर दिवं संदर्भ कर दिवंक जेजू हेणे तेणे पळयता म्हाका कोणे आप पडले म्हणून. आनी त्या दाळा तेद्वा आपणा थंय कितें घडलां तें जाणा सावन ती स्त्री भियान आनी खांपोवन ताचे मुखार आयली परतून ताच्या मुखार ती येयली आनी पांयां सर पडली. सर पडली. पळय न्ही सर पडचे म्हळ्यार कालतें करचें खाली करचें समर्पण करचें कितलें गरजेचें. आमी दुसऱ्या व्हड व्हड मनशां मुखार आमी हात जोडटा थोडे फावटी हात बांदता. जेजू मुखार आमकां सर पडोंक नाका समर्पण करूंक नाका. आनी सगळें सत आसा तशें ताका सांगी लागली. तो वळ जेजू तिका म्हणालो, धुवे तुज्या भावार्थान तुका बरी केली, समाधानांत वच. आतां ती कशी बरी जाली. फळ्या जेजू म्हणटा हांवें तुका बरी केली म्हणना. जेजू या स्त्रीक म्हणटा रक्तस्रावाच्या स्त्रीक म्हणटा तुज्या भावार्थान तुका बरी केली. पूण भावार्थ कोणाचेर हें गरजेचें. भावार्थ जेरीचेर गी हांगा देवाच्या उतर दितल्या सेवकांचेर गी. भावार्थ कोण गी म्हणटा तो ताका मेळ्ळ्यार तूं बरो जाता म्हण ताजेर गी. हांवें सांगलां रोमाकारां बरयल्या पत्रांत आवस्वर 10 आनी वळ 17 या रोमन्स या तर संदेश ऐकल्ले निमती रोमन्स 10 वर्स 17 संदेश ऐकल्ले निमती भावार्थ भावार्थ उत्पन्न जाता आनी क्रिस्ताक प्रगट केले भावार्थ कोणाचेर न्ही भाव भयणीन खंयच्या सांता सांतिनीचेर न्ही. भावार्थ कितें नोवेनां केल्ल्याचेर नोवेनांचेर न्ही. भावार्थ त्या जाग्यार गेल्यार त्या पुणशेता गेल्यार त्या पुणशेताचेर न्ही. भावार्थ तुजो आनी म्हजो आमचो जाय जेजूचेर. भावार्थ घट कर धो भाव पयस कर वायटा वेगनांतले सदांच तो निवार. भावार्थ घट कर धो भाव पयस कर वायटा वेगनांतले सदांच तो निवार. भावार्थ जेजू थंय. तुज्या भावार्थान तुका गुण केली. धुवे तुज्या भावार्थान तुका बरी केली, समाधानांत वच आनी तुजे पिड्यांतली तुका सुटका जावं. देखून तुका म्हाका आमकां पिडेस्तांक जावं कश्ट जाल्यांक जर तर तुजो म्हजो आमचो भावार्थ जेजूचेर आसा जाल्यार एकच भावार्थ खरो भावार्थ तीर भावार्थ. आमी समाधानान वेतले हांव सुटका जोडून वेतले हांव बरी जावन वेतले हांव म्हणटा जेजू. आनी उपरांत अशें आसतना सुद्दां ताका थंय खबर येता. कितें खबर येता ऐका. तो अशें उलोवन आसतनाच सिनागोग अधिकाराच्या घरांत हांवन जण येवन सांगी लागले, तुजे दुवेन प्राण केलो आनीक मेस्त्रीक दोसो कित्याक. पळय आनी जेजूक सांगनात हाका सांगतात. कोणाक त्या जायराक सांगतात तुज्या दुवेन प्राण केलो ते मेले म्हणून सांगतना. पूण जेजू कितें म्हणालो. पूण तांणी म्हणलें ते गुमान करिनासतना जेजून जायराक सांगलें. तें जेजू कळना. जेजू तांणी सांगूं ना जायराक सांगलें तुजी धूव मेली म्हणून. पण जायराक सांगल्यार जेजू विचारूंक वचना कितें जालें काल जालें म्हणून विचारूंक वचना. तेजो गुमानंत करिना. जायराक तो कितें म्हणालो. जेजून जायराक सांगलें, तूं कांय भिये नाका, तुवें सत म्हणल्यार मात्र सय. भियोवचें न्ही सत माना. भावार्थ हांगा जायराकी जेजू तेंच म्हणटा तूं भिये नाका तूं सत मान. तुवें सत म्हणल्यार मात्र सय. सत मानल्यार मात्र बरं तितलेंच. हांवें सांगलां तुमकां जुवांस वंजेला वचून 11 वर्स 40 25 वर्सां पयलें म्हाका मेळिल्लें उतार तूं सत मानशी तर देवाची महिमा देखतलो म्हणलें उतार. ऐका जेजू तिका म्हणालो. जॉन 11:40 जेजू तिका म्हणालो तूं सत म्हणशी तूं जाल्यार सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली म्हूण. हांगा जायराकी जेजू तेंच म्हणटा भिये नाका तुवें सत मानल्यार पुरो अशें म्हणून तो त्या शिसांक घेता आनी वेता. उपरांत पेद्रू जाकोब आनी ताचो भाव जुआंव ह्या तेगांक शिवाय हेर कोणाय की आपणा सांगाता येवंक ताणें सोडलें ना. ते अधिकाराच्या घरा लागसर येवन पावतना
जेजून बोबाट विळाप आणि रडणे कोणी ऐकले. नाही काय म्हणतात स्वाभाविक खंयच्याय कुटुंबात कोणी आता ते मागीर आमकां आयको मेळटालें ल्हान भुरगें तें 12 वर्सांचें भुरगें अंतरला बोबाट विळाप रडणे रुदान त्या घरा आयकता म्हळ्यार मेल्या म्हणून कच्चित जाल्यार जेजू हो ही बो मारतात हे रडतात ते रुदान करतात विळाप करतात म्हणून पाटी वसना बदला कितें करता तो त्या घरा भितर सरलो आणि तांचे लागीं म्हणालो, कित्याक ही गडबडी आणि हे रडणे? चली मरोंक ना, ती न्हिदल्या. पळया न्ही गे तांकां कच्चीच जाला हें मेलां म्हणून 12 वर्सांचें भुरगें ते रडतात रुदान करतात विळाप करतात पूण हो म्हणटा काल्याक एक रडणें कित्याक हें रुदान चली मरोंक ना ती न्हिदल्या म्हणटा आनी ते सगळे हांसतात स्वाभाविक भाव भयणीन हे ऐकून ते ताका हसोंक लागले. हसोंक लागले हो काले म्हणटा वो आयला मात्र हाका भितर सयत वचोंक ना पळोवंक सयत ना न्हिदला हांगे पूण ताणें तांकां सकटांक भायर केली. उपरांत चलयेच्या आवय बापायक आनी आपल्या सांगात्यांक घेवन चलयेक न्हिदयल्ल्या कडेन तो भितर गेलो. पळया लोकांक तो पयस करता खाली आवयक बापायक आनी आपल्याशे सांग घेवन तो भितर वेता आनी चलयेचो हात धन तिका तो म्हणालो, तालिता कुम, तशें म्हळ्यार चलये उठ म्हणत. सरिल्ल्या मेल्ल्या आतां हांवें सांगलें न्ही तो जीव कोण आसो दिन हांवें सांगलें तुमी तुमची सास्त न्ही येदो म्हणटा दिल्लें उतार विसरा नाकात येदो म्हणटा सांगलें उतार विसरा नाकात तुजो म्हजो आमचो जीव कोणाची आस्त ताची आस्त ताच्या स्वाधीन आसा देखून ताच्या स्वाधीन आसल्याचो अधिकार ताका पदवी ताका देखून हांगा तोचो अधिकार काणयो न्हू जेजू कितें करता ह्या चलयेक चलयेचो हात धन तिका तो म्हणालो, तालिता कुम, तालिता कुम, तशें म्हळ्यार चलये उठ म्हणत. परत्यान ताच्या स्वाधीन जाल्लो तो जीव परत त्या स्त्री चलयेच्या कुडींत येसो करता जेजू आनी तक्षण ती चली उठली आणि चलोंक लागली. सरिल्ली अंतरलेली मेल्ली ती स्त्री चली उठली परत जीव फाटी आयलो म्हणल्यार अर्थ तो तिच्या कुडींतलो भायर गेल्लो तो जीव कोणाचो आसलो कोणाच्या हातांत आसलो कोणाच्या स्वाधीन आसलो आनी ताच्या स्वाधीन आसलो तो ताच्या स्वाधीन आसा तो देखून तो फाटी घालता. आतां ही एक आमच्या हातूं कितें म्हणटात शुभ वर्तमानांत आयकल्लें घडीत अजाप पूण आमच्या असल्यांत ह्या चारित्र्यांत ती जायतीं अशीं घडितां जाल्यात. हांवें पोर एक विडियो पळयलो डॉक्टरान त्या भुरग्याक आयसीयूंत आसलो डिक्लेअर केलो डेड सरिल्ल्या त्या भुरग्याक जेजू दिश्टी पडटा आनी तो म्हणटा ना तूं जियेतलो म्हण ताका फाटीन जीव दिता आनी ती साक्ष ताणें दिल्या. जेजू आयलो दोन येसून जेजू आयलो आनी ताणें म्हाका म्हळें भिये नाका तूं जियेता म्हण ताणें म्हाका परत जिवीत दिलें. हे चलयेक जेजून दिलें देखून तुजो म्हजो आमचो जीव राखचो ताणें भाव बीन देखून हांवें सांगलें मरण हाडटा देवसार थारान हाडटा जेजू देखून तूं जेजूचो चड आनी चड मोग करतना जेजूक तूं भावार्थान ह्या 12 वर्सांच्या त्या रक्तस्रावाच्या त्या स्त्रिये बरी भावार्थान सत मानून तूं आपडटाना असले विचमितां आसतना अजापान जातात भावार्थ नासतना कांय जायना. भावार्थ देवाचे उतार आयकून जेजूचेर न्ही मनशांचेर आनी जर तर कोणी मनशांचेर भावार्थ दोन करता ती अजापान शाश्वीत न्ही ती अजापां भावार्थान जाल्ली न्ही तुज्या भावार्थान या म्हज्या भावार्थान जाल्ली न्ही कोणाच्या चमत्कारान जाल्ली ती अजापां तुका जेजूचो मोग आपणाक ह्या जिवीत आपणाक तुजो आत्म बचाव करून तुका वाट उक्ती करिना. देखून हांव सीदा सांगता हांव पळयतां तें टीव्हीचेर पळयतां सबार जावन इतल्या जाण म्हणटा ताका ही मेळ्ळी ती मेळ्ळी पूण ती जेजूक वळखनात जेजूक साक्ष जियेनात आनी जेजून तांकां गूण केला म्हूण ती साक्ष दिनात. आनी त्या म्हाका उडास येता उगड्या म्हणजे बुकांत 16 वळत 13 आनी 14 सैतान सैत अजापां करता म्हणलो उडास देवाचे उतार सांगता उगड्या म्हणजे बुका 16 वळत 13 आनी 14 आनी हांवें माणक्या बरी दिसतात तसले 3 अशुद्ध आत्मे पळयले त्या महासर्पाच्या ते मनसतीच्या आणि त्या फटकिऱ्या प्रावादेच्या तोंडांतल्यान ते भायर सरलेले म्हाका दिसले. हेस ते कोटे आत्मे अद्भुतां दाखयतले देवसार म्हणटा देवाचे उतार. देखून संवसारा संबंध जाली अजापां विचमितां देवसार करता म्हणटा देवाचे उतार.
पण तुझा भावार्थ जेजूचेर देवाचे उतार ऐकून खरो भावार्थ तीर भावार्थ दवरन तू जेजू गुलाम मारताय. जेजून म्हाका आपडले, जेजून म्हाका गुण केले, जेजू म्हाका दिश्टी पडलो, जेजून म्हाका दर्शन दिले, जेजून म्हाका नव्या जिविताक हाडले. आज हसली साक्ष जायची बाबून. पोर एका बहिणीन म्हाका फोन करून सांगले, तो ब्रदर म्हणटा अशें तुका बरें जालें कोणी म्हजे वरवीं न्ही म्हूण सांगू नाय तुवें म्हणालो. हांवें बरें करचें तुवें बरें करचें गे बरें करचें जेजू. देखून आज संपूर्ण भावार्थ बरोवस बातेन विश्वास जेजूचेर जीवदाताराचेर. न्ही तुजी कूड सांबाळटल्या मनशांचेर, न्ही तुज्या कुडीक आदार दितल्यांचेर. म्हजो जीव कोण सफळ करता, म्हजें जिवीत कोण सफळ करता, ताजेर तुजो म्हजो आमचो हुस्को या बरोवसो भावार्थ बातेन विश्वास चडाचे वाडाचे. बदलाक आमच्या कुडीक कोण खाण दिता, जेवण दिता, न्हेसोंक दिता, पांघरून दिता, तांकांच आमी देवाचो स्थान मान दिवन आज आमी आमचो जीव ओगडयता. देखून जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान म्हळें जेजून. जुआंचो वंजेला वचो 6:63 जॉन 6:63. मनशाची कूड खंयच्याकच उपकारना. तुजी म्हजी आमची कूड धरणीची माती येतान आयिल्लो तूं मातयेक तूं फाटी वेतलोय. कितली बरी आसूं दी, कितली सोबयलेली आसूं दी, सुरंगार आयिल्ली आसूं दी, पूण आयका जीव दिवचो प्रेरक तुका आनी म्हाका आमकां जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान. मनीस खंयच्याय की उपकार मनीस म्हळ्यार इंग्लिशांत फ्लॅश इज युजलेस म्हण घाला, हांगा कोंकणीन मनीस म्हण घाला. मनशाची कूड खंयच्याकच उपकारना. हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची. हांवें परस वाचलें मनीस मरोन 30 आनी 100 वरां भितर किडे उपजातात. मनीस मरोन 30 आनी 100 वरां भितर मनशाच्या कुडींत किडे उपजातात. आनी 40 आनी 8 वरांक 70 आनी 2 वरां भितर पुराय नक्षो निकालतात. 2-3-4 दिसां भितर सगळे केस जडटात. एका हप्त्या भितर कितें पोट फुटोवन सगळें द्रवा भायर येता मेल्ल्या मनशाच्या कुडींत. आनी थोड्याच दिसांनी मेंदू पुराय पिगळून उदक जाता. एका म्हयन्या भितर पुराय तुजें मांस कुसोन येता. 2-3-4 म्हयन्या भितर खाली हाडां मात्र. आनी आमी त्या कुडीक सोबयता, सुरंगारायता, बरें करून खावयता. जिवाचें खाण कित्याक खावयना अंगी म्हणल्यार उर्बेस्त उमेदीन संतोषान उल्हासान मोगा माईपासान वळो सांगल्या प्रमाणे तो वाड्या आनी सड्या म्हणटा सांत पावल कोरिंथकार. तुमचे दान धर्म वाड्या आनी सडया, तुमचे बोरेमान वाड्या आनी सडया. देखून आज तें केल्ल्या वरवीं तुका आनी म्हाका आमकां आतां तारान सदां काळ तारान आयल्यार मोरान ते काली कुडीक संबंद जाल्ले. आनी कूड हर एकल्याची मरतलीच भाव भयणीनो, मातयेक वेतेलीच. पूण तुजो जीव म्हजो जीव सरस्वतीच्या पांया तळा ताच्या सिंहासना मुखार सांता भक्तां सवें, देवदूतां सवें, भाग्यवंतां सवें, देवान मिसलेल्या देवाच्या मिसनार परजे सवें सदां खाल ताका वर्सूंक नावाडूंक वाखाणूंक वो जीव आमी भावार्थान सांबाळया. भावार्थ कोणाचेर न्ही, देवाचे उतार कोण जेजूचेर. कित्याक तो जावन आसा तुजो म्हजो आमचो सोमी सोडवंदार. देखून सदांच आमी म्हणया जेजू तूं म्हजो आनी हांव तुजो. हो जीव म्हजो न्ही, म्हज्या आवय बापायचो न्ही, म्हज्या भावा भयणीचो न्ही, हो म्हज्या कुडींत आसलो जीव तुजो, तुजें धान. देखून हांव जियेता तर तुजे खातीर, हांव मरता जाल्यार तुजे खातीर, जियेल्यार मेल्यार तुजोच म्हणून सांत पावला बरी सांगूंक आमी खोशी व्हरया. आनी सुकृपा देव तुका म्हाका आमकां दिवं दी. भावार्थान जिवन सदांच जिवच्या एकवटांत रावूंक बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. समर्पिता हांव जेजू, समर्पिता हांव, समर्पिता हांव जेजू, समर्पिता हांव. तुझ्या सेवेत म्हजे जिवीत, तुझ्या सेवेत म्हजे जिवीत मोगान तू स्वीकार कर, मोगान तू स्वीकार कर. काडीत जावं म्हजे सर्वस्व, काडीत
येसू समर्पिता हांव जेजू समर्पिता हांव समर्पिता हांव जेजू समर्पिता हांव म्हज्या भावान आनी भयण्यान म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपदवेदार देव बापा मानता तसलें जावन तुमी मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या निखे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेव सर्गीच्या आबो मोगळा बापा ग्रेस जावन आसलो तो दुबळो जालोय आमकां दुबळ्यांक ग्रेस करचे खातीर तेच ग्रेस काय सर्गीची तुज्या पुता जेजू तें तुवें आमकां बसयले आसता सदांच तुका तें मानता तें जिवीत जिवंक आनी कलतेपणी आमकां समी तुज्या उल्याक आनी उतरांक समर्पीत जावन जिवंक तूं आमकां करपा दी हें आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्प तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ते सर्वेस्पोराताय उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदार ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मुगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो वो काही दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यास त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्या काम स्वतारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यार आमकां आमच्या उदारण तांणी कूड घेतल्यान तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून तांणी कश्ट मरान सोंसलें मरणाचें जैत व्हरून पुना जिवन पोवन ताणें उगडा पें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परज तुका जोडून घेतली देखून देव तुतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन एका ताळ्यान आमी गायता पवित्र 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 दरबारासो सर्वेस्प तूं सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान ओ सर्गी तुका जय ओ सर्गी तुका जय ओ सर्गी तुका जय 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 ओ सर्गी तुका जय सर्वेस्पोराचे नावे येता ताका जय ओ सर्गी तुका जय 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 ओ सर्गी तुका जय बाबा खरोच तूं पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या कुशीन कस्टमरां सुसुकवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शेसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात म्हजी कूड तुमचे पसोती समर्पणची तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी आतलें पियेयात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पातकाचें बक्षांनी मेळच्या तुमचें पसोत आनी समेज मनशां पसोत तें वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासाक करात बावडता सगट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बाबाजीच्या मरणा संताच्या पुन्हा जिवंतपणास आमी भक्तीपणे उडास करता जिवीत सोंडे सडवंची कास तुका आमी समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूं तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडान रगसवतल्या म्हाका समेस्त तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्पराकीय प्रिथमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देव पर जेसो तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता समी सोडवून वळ खाल्ल्या बावाट त्या सवय आमचो बावाट गट कतीर कर त्यास एक वटांत आमी जी शंकर त्यास उच वाडांत आमी सला शंकर त्या सदैवेक प्रितिमोगांत सदांच समी वाडा शंकर पुन्हा जिवंतपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्या आनी त्या सर आमच्या भावा भयणीची तूं काकूळट कर तांकां तुज्या इश्टगती मेल्या समेस्त तांकां तुजें तें परस जळीत मुखामळ पळोवंक तो फावो कर आम्हा समेस्तांची तूं दया कर म्हण आमी मागता हांव काय मरे देवाची संगाती भगवान धर्मता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन
आमच्या सम्या सोडूंद्रच्या ज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षितांव तशी तूं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निवार सरस्परासर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नात्यार मरणांतले सताच्या कोटेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेसकाच्या आशांतले मरणाच्या बेंबेरांतले तशेंच समारेकार केस्ताचे पिडे शिड्यांतले सदांच तुमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस काय ददोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशाल काय तशेंच ल्हानवी काय तुमकां दी सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्त जयने बरोवशान तेलांक आमकां तुजे उदार काकुल सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सगळ्यांच्या क्रिस्त तुवें तुज्या धर्मता म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर नेपून तुजे पयस सभेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशे परमेन तिका आमकां शांती देणे कोडान सांबाळ तुझे ताराच वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक जिवंत जेजूची शांती समाधान सदांच तुमचे समे आसो तुमचे समे आसो एकामेका शांती दियात शांती तुमकां देवाचे शिडये संसाराचे पाप काडतले आमची काकलूत कर देवाचे शिडये संसाराचे पाप काडतले आमची काकलूत कर देवाचे शिडये संसाराचे पाप काडतले आमकां शांती दी सम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेवंक वेता ती आमच्या जट्टी आनी क्यास ताडेना जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वकात तें जावं पण जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे तशेंच आमा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळीच्या जिवनाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सम्या तुमचे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुजे कास सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आससनाच्या जिविताक सांबाळू आमीन बापान म्हाका जीव दिला जेसून मोसो मोग केला बापान म्हाका जीव दिला जेसून मोसो मोग केला बापाच्या मोगासो पुताच्या रूपासो आत्म्याच्या सत्तेसो म्हाका केला बापाच्या मोगासो भूताच्या रूपासो आत्म्याच्या सत्तेसो म्हाका केला बापान म्हाका जीव दिला जेसून मोसो मोग केला बापान म्हाका जीव दिला जेसून मोसो मोग केला प्रार्थुया सर्गीच्या आबो मोगळ्या बापा जसो तूं सर भरो तुज्या सारक्याचे आनी सरपाचे जावन रचलेले आमी तुजी भुरगीं सर भरीं जावन हर एकांत दान धर्म करून हेरांच्या गरजान पावून आमचें बरें पावून ह्या संवसारांत जियेत आसतना दाखोवन तुजें आशिर्वाद जोडूंक आनी एक दीस तुज्या सांगाता ससनाच्या ससनाक तुज्या महिमेन भागीदार जावंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचे रंगायलेल्यांचेर खुशी वाडटल्यांचेर आनी कोणे तांचे गरजो आमकां मागोवन दिल्यात तांच्या सर्वांच्या सर गरजांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे वडकार